Jesu Christa Pundiaru parli punascha Namo namo surbundara Sakramenta tam karakcha Namo namo Jesu Christa Pundiaru parli punascha Namo namo surbundara Sakramenta tam karakcha Surgisu tivtu amka melo pravna Devponli pontuve undya cheru getla Undya vainaryu tu amche khan sata Amcha mogan borun tu ka sama teta Namo namo Jesu Christa Undiaru parli punascha Namo namo surundara Sakramenta tam karakcha Chinyeche sukuk tuka sangum aila Chinyeche sukuk Tuka sangum aira Tuche ton buswun ashiv hangara ulya Tuche ton buswun ashiv hangara ulya Echesuye amka melo Kurpeche tenya banda keunke Tuche kurpeche tenya banda keunke Namo namo Jesu Christa Undiaru parli punascha Namo namo surbundara Sakramenta tam karakcha Lagi sartau sumya sattau tuchi gorsa Lagi sartau Lagi sartau somya sattau tuchi gorsa Tuchi sangiravat visartau chine gorsa Tuchi sangiravat visartau chine gorsa संतुष्टता आमी घेवन तुझे दर्शन संतुष्टता आमी घेवन तुझे दर्शन साक्षी तुका आमी तुझा पवित्र स्पर्श
साक्षी तुका आम्ही तुझा पवित्र स्पर्श नमो नमो जीसु ख्रिस्ता उडियारो पार्ली पुनश्चा नमो नमो सुन्दरा सक्रामे तातां कारच्छा नमो नमो जीसु ख्रिस्ता नमो नमो सुड़ुंदरा मोगळा जेजू ह्या सकाळींच्या वेळा ह्या पवित्र अळांत आम्ही तुझे मुखार आसा पवित्र सक्रामेंतांत तुका आम्ही देखता हांव जेजू तू आमकां मेसावांनी बर जेजू तुमच्या तूं आमच्या जिवितांत रीग जेजू तूं म्हजें कश्ट हाळू कर जेजू म्हजें मागणें आयक जेजू म्हजो भावार्थ घट कर जेजू म्हज्या मतीक तूं समाधान दी जेजू म्हज्या जिणेंतले खुरीस वोंकू म्हाका कुमो कर जेजू म्हज्या पातकांतान भायर येम तूं म्हाका आदार दी जेजू तूं म्हजे संगी राव जेजू तूं म्हजी पिडा गून कर जेजू म्हजे जिणेंतलीं अनवरां तूं पयस कर जेजू म्हजे वायट सवयो म्हजी तेंते सवा म्हजें खोटेपोनो तूं पयस कर जेजू म्हाका नवो व्यक्ती कर जेजू म्हजो भावार्थ घट कर म्हजो भरवसो दृढ कर म्हजे ते मोग तूं रुता कर
सखड़ा में आराधना संगीत गव्या बापाक नामा करता सम मुझा जीवित तुझे हजीरपण जोड़ूंक हाँ आशेता मुझा घर मुझा कुटुंबा हाँ मुझा काम हाँ मुझा मोग मनशा हाँ वाट सुमको हाँ हंगसर आयला तुका सुधुन हाँ आयला जेजू ह्यो थोड़ो घड़ियों थोड़ी वर तुझो अनभोग जोड़ूंक तुझे आराधन करूंक तुझी स्तुति करूंक तू मका फोव कर तुझे पवित्रत्म्याची सकत तू मका दी हंगातन पाटी येत असताना नव्या उर्बे नव्या संतोषान तुझो अनभोग जोडून तुका घेऊन माझ्या घरा माझ्या कुटुंबाक माझ्या कामाक माझ्या अवस्थेच्या जाग्याक वचून तू फाव कर मगाच्या भावन भयणीनो आम्ही उभे रव्या आणि सोम्यान आपल्या शिसांचेर वतरली पवित्रत्म्याची सकत आज हंगसरसच्या मसमेस्तांचेर आणि येऊंक आसच्या सभार लोकांचेर आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांचेर आमच्या मोगाच्या मनशांचेर वतून दी म्हणून आम्ही मागया देवाच्या पवित्रात्म्या आमचेर देवोनी मोगाच्या भावनाने बेनिनो आमकां सकटांक पवित्रात्म्याची सखत गरज आसा बियान रावल्ले लिपोन रावल्ले सगळे मुग्धले म्हणून चिंतून आसले शीस जेजूचो पवित्रत्म घेवन धैर्यान भरले जेजूचें नांव वाकणूंक लागले जेजू खातीर जीव सयत दिवंक ते तयार जाले तर मोगाच्या भावनेन बेनिनो तोच पवित्रत्म आज आमकां ह्या मागण्या वेळा ह्या आराधना वेळा शिकोवण्या वेळा नव्याना वेळा मिसा वेळार घटाय दिवन दी नव्या स्पिरितान नव्या उर्बेन भरून दी म्हणून मागया देवाच्या पवित्रात्म्या आमचेर देवन ये कोंगणी भक्ती गीता पाण संको 277 देवाचा पवित्रात्म्या आमचे विसारूया देवाच्या पवित्रात्म्या आमचे देवो
యాభై ధరి లాభు సణ్వాయిది సణ్వాయిది తిన్బర్ आणि पवित्रात्मा आमच्या भीतर आज येऊन दी राहून दी वस्ती करून दी पवित्र स्नानांत मेळलेलो तिरावणेच्या सक्रमेंतात मेळलेलो हरी एक पोटी स्तुती आराधन करत असताना आमच्या वर देवून येऊन स्वतः पवित्रात्मा परत आमका नव्या सक्तीन भरून दी म्हणून आम्ही मागिया देवो ये देवाचा नाही फकत आमचे पसोत मागूंक मगार आमच्या मोगाच्या मनशां पसोत पेल्या पसोत आमच्या सर गरजां पसोत मागूंक आज आमी एकामेका मागची गरज आसा कशें आमकां वैयक्तीक रितीन जिजून पवित्रात्म्याचे देणें दिला तशें आख्ख्या संवसाराक सर व मनशा कुळाक सक्कड भाव भयणीक विशेष करून अंधकारान जियेतल्यांक पातकांत आशिल्ल्यांक बाबडतातान पयस आशिल्ल्यांक जिजूतान पयस आशिल्ल्यांक पवित्रात्म्याची सखत गरज आसा देखून असो संकेत जावन आमी पेल्या पसत मागता म्हण धरून साध्य जाल्यार कोणाक जातात आनी मात्र तुमच्या लक्षीन आशिल्ल्या भावा भयणीचेर कांदाचेर हात दवरा आनी एकामेका पसत पवित्रात्म्याचे देणे तुम्ही मागा हात धरियेत या कांदार हात धरियेत देवाच्या पवित्रात्म्या देवाच्या पवित्रात्म्या आमचे देवो ये देवाच्या देखन बसया सकडे आमची दिस्ट सकड्यांचे आम जेजूचेर आमी कोणचोया कोणा दोळे दाबूंक जाय तुमच्या काळज आनी अंतस्करणाच्या दोळ्यांनी जेजूक तुम्ही पळया
सर आमची खंत बेजाराय, आमचो खंत हुस्को, आमची राटावळी आमी पयस दवरया. थोड्यो घडयो जेजू सांगता कुर्चूंक आमी हांगासर आयल्या, जेजू लागीं उलोवंक आमी आयल्या, ताचें आयकूंक आमी आयल्या. तर आमकांच जेजूच्या पांयां दाळ आमी समर्पुया. जेजू ह्या संवसारार साबार मनीस आसात. म्हजी म्हणली म्हज्या वळखीची म्हजी इश्ट मंत्रा, पूण तुजे वरी म्हाका समजोवचो म्हजो मोग करचो कोणी ना. घरांत म्हज्या रक्त संबंदाचे मनशां आसात, तांच्या खातीर हांवें जायतो सॅक्रिफीस केला, त्याग केला. तांणी म्हजे पासून जायतो त्याग आनी सॅक्रिफीस केला. पूण जेजू तूं जावन आसाय म्हजो पयलो मोग. तुजे धांवन हांवें मोग घेतला, मोग अनुभव केला. विशेश करून म्हज्या कसां वेळार दुखांत आसता आसतना म्हजीं दुखां पेल्याक म्हज्या मनशांक दिसनातले तवळ जेजू तूं म्हजीं दुखां पसून काडताय. आनी देखून तुवें 2000 वर्सां आदीं तुजे बोरे आसल्या तुज्या शिसांक आपोस्तलांक आनी पाटलाव करतल्या लोकांक म्हणलें, हे ह्या म्हजे सशी सुमेस्त तुमी कश्टातेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. प्रेज द लॉर्ड. जेजू कितली धैर्य दिवची, बुजावण दिवची, मोग दाखोवची, भरोसो दिवची, उतरां तुजी. म्हज्या जिनयेंत म्हज्या म्हणल्या मनशांनी म्हाका हात सोडले तवळ, तांकां पुरो जाल्ले तवळ, जायना म्हणून तांच्या मतीन भगल्ले तवळ, तुजे लागीं आयिल्ले तवळ तुवें केदां आळय, म्हाका पुरसोत ना, म्हाका जायना. तुजें इल्लें सड जालें, तुजें किरी किरी जालें, तुजें मागणें सारकें ना म्हणलें ना हांयें. जेजू आज आसलें उक्तें नेणतें मन घेवन काळीज घेवन तुज्या मुखार हांव आसा. म्हजें तूं आयक आनी तुज्या हाजीरपणान तुज्या मोगान भरून फाटीं वचूंक तूं म्हाका फावो कर. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमचें कितलें व्हरतें भाग, विशेश करून आमकां कातोलिकांक. युक्रिस्तांत जेजू खरोच हाजीर आसा म्हणलो भावार्थ आमकां आसा. जेजू रूप रूप आमचे मुखार आसा. जेजू सदांच आमचे खातीर आसा 24/7. कोणें आपल्या घराचें दार दंपलें, बागील दंपलें, ऑफीस टायमींग गेलो, पुरसोत ना म्हळी, फाल्यां येवच्या म्हयन्यांत येवच्या वर्सा हें म्हळें, पूण जेजू जावं सकाळीं जावं रातीं जावं मोद्यानेर येदनपराचें खेदाळां जायत दाळां आमकां आसा. मोगाच्यान आमी उलो मारल्यार पुरो जेजू आमचे मागणें आयकता, आमचो बोब आयकता. कित्याक म्हळ्यार ताका आमचो मोग आसा. मोगाच्यान एक दोन घडितां हांव्याच्या पयलीं सांगिल्लीं, थोड्यांनी आयकल्यांत आसतली, पूण म्हाका परत आनी परत बोबाट गावन सांगचें म्हणून हें मागता. कित्याक म्हळ्यार जेजूचो मोग म्हज्या जिनेंत वैयक्तीक रितीन अनुभव केल्लो आनी तुमी भोशा अनुभव केल्लो इतलो गी तो कितले पुटी सांगल्यार उणोवचो म्हणून भोगता. सुमार 150 वर्सां आदीं घडिल्लें घडीत मोगाचें न्हू, सुमार 6-7 म्हयने आदीं हांवें सांगिल्लें खंय हें तुमी आयकलां आसतलें. आयर्लंडांतलो एकलो तरणाटो, आयर्लंड गांवचो, इंग्लीश उलोवन सकलो तरणाटो 150 वर्सां आदीं आपल्या तरणाटपणार शिक्षक जावन वावर करनासुल्लो.
शिकयतालोचो सडाव अंतरनाटपणार बघचे बरी ताका देवाची गरज म्हणून बघूना. जेजू आसल्यार ना जाल्यार ओडना म्हण ताका बघले. कित्याक म्हळ्यार आपणा बुदवन काय आसा, गटाय आसा, छाती आसा, काम आसा, पयशे आसात, हांव म्हज्या इतल्याक जिवंक शकता म्हणून ताणें चिंतलें. आनी आसा जाल्यार चिंतपान जियो नासुल्लो जोझेफ एम स्क्रिवन म्हणलो तरणाटो एका चलयेच्या मोगार पडलो. सहज एका तरणाट्यान चलयेच्या मोगार पडचें आनी आपणाची सपनां त्या चलये संगी कशें कुटुंब बांदतलो, कशें जियेतलो, कितें करतलो म्हण तो चिंतून आसता आसतना, सपने आसता आसतना काजाराचो दीस नमी आरलो. काजाराच्या आदले दिसा ताणें काजार जावंक आसची ती चली आवगडांत उदकान पडून तिची गोड्या गाडी उदकान पडून अंतरली. काजाराच्या आदले दिसा मोगाच्यान जोझेफ एम स्क्रिवनाक इतलो आघात जालो, इतलें दूख भोगलें, रडलो तो, बबाट घाली ताणें देवाक, ताणें सवालां केलीं, जेजूक ताणें सवालां केलीं, जेजू तूं खंय आसाय? जेजू नाका म्हण ताणें मतीन चिंतिल्लें, पूण आतां दुखाच्या वेळार ताका आनीकय चड राग आयलो जेजूचो. हें घडीत घडलें तरणाटो देदेसपर जालो, देवा तावन आनीकय चड पयस गेलो. आपूण आनी मोगार पडचो ना, काजार जावचो ना, म्हाका गांव नाका, म्हजें काम नाका म्हणून आयर्लंड सोड न्हू तो कॅनडाक शिप्पार पयन करून गेलो पयस. जायते पटी मोगाच्यो न्हू आमकां जिनयेंत अपघात घडलें, मरण आयलें, एक्सिडेंट जालें, आमी चलवली हांव अशें भोगता. देव ना कोण ना, जेजू ना कोण ना, कित्याक अशें घडलें? जेजू आसुलो जाल्यार, देव आसुलो जाल्यार म्हाका अशें जातें ना म्हणलें जायत्यांक भोगलां आसतलें. आनी हेंच ह्या जोझेफ एम स्क्रिवनाक भोगलें. तो तरी मागण्यांत देवा लागीं नातुल्लो आनी देखून ताका चड तें भोगलें. गेलो पयशिल्ल्या कॅनडाक. थोड्या तेंपांनी सक्कड मनशां घडचे बरीच आदलें, ताका विसरून आयलें सवकास. काजर जायना म्हूण चिंतून आसुल्लो, मोगार पडना म्हूण चिंतून आसुल्लो, थंय परत्यान ताणें शिक्षकाचें काम धरलें. आनी थंय त्याच इस्कालान शिकोवन आसल्या शिक्षके कडेन मोगार पडलो. अशें काजाराची जिन्नां ताणें आटयलीं आनी ताची जिनी मांडून हाडता आसतना ताका भोगलें आपूण आनीक समा जातलो आनी म्हाका वायट घडचें ना अशें चिंतून ताणें मांडावळ केली. ताणें काजार जावंकाची स्त्री हुशार नासतना जाली. कितें कालें म्हणून पळयत आसतना तिका विशेश पिडा गूण जायनातली आयली, ताप आयलो, एका म्हयन्यान ती अंतरली. दुसरे पावटी मोगाच्यान जोझेफ एम स्क्रिवनाक जिनयेंत आघात, चलवलो तो पडलो. कितें करचें म्हण ताका कळोवना, कितें करचें म्हण कळोवना, देदेस्पर जावन भोंवलो आनी चुकोन म्हणलें बरी एका इगर्जेक तो गेलो. आनी त्याच वेळार ताच्या मायी गांवांत हांव आयर्लंडांत हांव ताका एका गत आयलें आवयचें, पुता जोझेफ तूं खंय आसाय? हांव हांगा मरोंक जागल्या, तुजें तोंड पळोवंक म्हाका आशा जाता. हांव एक सुरी आसा, म्हाका खन जाल्या ये पाटी. एका कुशीन ताचे मोगाची चली अंतरलेलें दूख, आनी एका कुशीन हे आवयन बरयलेलें कागद हें घेवन तो इगर्जे गेलो. कित्याक गेलो तें कळीत ना. जेजूक कुरसायलेल्या जेजूक ताणें पळयलें आनी ताच्या जिनयेंत एक नवो भरवसो, नवें धैर्य, नवें जिवीत उदेलें, नवी उर्बा आयली. ताका पयल्ले पावटी जेजू तसो मोग करता म्हूण भोगलें वेगळ्याच्या हप्ताच्या जिनयेंत घडलें. तें केदाळा विशेश दुखांत आसता आसतना आनी थोडो वेळ इगर्जेन करशिल्लो हो तरणाटो जोझेफ एम स्क्रिवन भायर आयलो आनी म्हणालो, हांव येदोळ म्हणसर पिशांबरी भोंवून आसुल्लो. थंय हांगा मोग बुजवण संतोश सोदून आसुल्लो. चलयेच्या मोगार पडून म्हजें जिवीत सगळें सारकें जातलें म्हणून हांव चिंतून आसुल्लो.
मजी सपना मजी मांडावळ मजी चिंतना मजी योजना घेवन हांव तेंच वडलें चिंतून आसलो चुकोन पडलो हांव आनी आज म्हाका कळ्ळें हांवें खरी जें आसलें कितें हांवें जेजू समोर खरी जें आसलें जेजूच्या फाटल्यान वचो जें आसलें जेजूक सोदूंक आसलें तो म्हजो मोग करता म्हणून म्हाका कळोवंक जातलें आनी हो तरणाटो भायर आयलो आनी हांव एक एक सोबीत कागदांनी बरयलें म्हजे माय तुमकां आयकंद करिनाका जिनयेंत आमकां दूख येता आसतना खंत येता आसतना आमी पडुल्ले तवळ आमकां मोग करची कोणी नांत म्हूण मोगिल्ले तवळ आमी मोग केल्ली आमचो मोग केल्ली मनशां अंतरून गेल्ले तवळ आमचो मोग करचो एकलो आसा जेजू म्हणून ताणें कागद बरयलें आनी त्या आवयक धाडलें म्हाका छनो हें बरयल्लें कागद आमकां सगळ्यां कडेन आसा ह्या तरणाट्यान बरयल्लें आमच्या आराधनाच्या बुकांनी कांतारांच्या बुकांनी तें आसा दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां मोगाळ सांबाळटा मोगाच्यान हें कांतार बरयल्लें आनी कोणेंय न्ही एसी रुमांत बसोन या हार्मोनियम घेवन किबोर्ड घेवन कोणें म्युझिशियनान बरयल्लें न्ही हें कांतार जिनयेन चलवल्ल्या पडुल्ल्या दूख भोगुल्ल्या धर्नीक शेवटल्ल्या एका तरणाट्यान आपल्या दुखा मदें जुजूसो अनुभव केल्ले तो वळू हीं उतरां बरयल्लीं मोगाच्यान दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो इंग्लिशान ताणें बरयल्लें ओरिजिनल वॉट अ फ्रेंड वी हॅव इन जीजस ऑल आवर सिन्स एंड ग्रिफ्स टू बेअर वॉट अ प्रिविलेज टू कॅरी एव्हरीथिंग टू गॉड इन प्रेयर मगाचो न्हू आज आमी हें कांतार आमी गावंक प्रयत्न करया सांगताच पाटी वचून तें कांतार आमी वाचया कोंकणीन तसो तर्जुमो तितलो बरो जाला आमी सांगना हो पूण इंग्लिशान जर आमी वाचलें गायलें ह्या मनशाच्या जिवितान जाल्लें दूख आनी ह्या दुखांत हांव न्हू ताणें जोडलेलो अनभोग जेजूच्या मोगाचो आमकां स्पश्ट दिसून येता मोगाच्यान कितले पावटी आमी वस्तूनी मनशांनी आमच्या संगतींनी जेजूक सत्ता हांव जेजूचो मोग सत्ता हांव पूण तो आमकां मेळना तो मेळता आमकां सक्रामेंतांत मनशां थंय रचलेल्या वस्तू थंय तो मोग आमकां मेळना देखून भावनो भयणीनो आमी हर एक पावटी आमच्या दुखान कश्टान खंदीन बेजारायेंत खंय वचोंक जाय जेजू लागीं वचोंक जाय देखून हांगासर रचचो काली उंडो न्ही मोगाच्यानो आमचें जिवीत बदलूंक शकचो आमच्या कश्टान दुखान खंदीन बेजारायेंत आमकां वूट भावा भयणी पुता दुवे तुजे कश्ट म्हाका समजल्यात तुज्या जिनयेन तूं सोलवलाय सोलवल्याय म्हणून म्हाका कळीत आसा म्हाका पळय वूट आनी चल म्हणचो जिवो जेजू आमचे मुखार आसा कितल्या जाणांक हें भोगता म्हाका कळीत ना देखून भावनो न्ही भयणीनो हांवें वडोळ सांगलें 24/7 हर एक वर हर एक घडी जिविताची हर एक घडी जेजू आमचे पासोतू आमचे मुखार आसा देखून आमचे दोळे आमी दामप्या जेजूक आमी सांगया जेजू तूं आमचे संगाता आसाय आमचे खातीर आसाय आमच्या जिवितांत तूं सदांच आसाय खंतीन दुखान बेजारायेंत तूं आमकां पावताय आमकां कोणी नान म्हणलें तवळ जेजू तुजे लागीं येवंक तुजो अनभोग जोडूंक तूं आमकां फावो कर तुका सोदून येवंक तूं आमकां फावो कर जेजू कशें हांव तुका सोदून येतां तशें म्हज्या कुटुंबांतल्या हेर सांद्यांनी म्हज्या भावान भयणीन म्हज्या पुतान दुवेन म्हज्या नातरांनी म्हज्या घोवान म्हज्या स्त्रियेन म्हज्या शेजारच्यांनी म्हाका कोणें दुखयलां तांणी म्हज्या सयऱ्यां धैऱ्यांनी कोण तुजे तान पयस आसा जेजू आमी आमचे इतल्या जिवंक शकता हांव
म्हळ्ळे आधुनीक काळाच्या चिंतपान बुडोवन आसा. तस जाल्यार जेजू तुजे लागीं वड. जेजू आज आमकां गरज आसा तुजी, ह्या मनशा कुळा गरज आसा तुजी. विशेश करून कोरोना उपरांतल्या वेळार जायत्यांनी आपलो भावार्थ तोगडायला. इगर्जेचे सोडला सक्रमेंत कुमसार कुमगा रेतीर आराधन नोवेन सोडणू हे ना जाल्यारय जाता. जिवीत आमचे इतल्याक चलता म्हणल्या चिंतपान जिवोच्या मनशांक जेजू परत तुजे लागीं हाड. तुजें आकर्शण तांकां दी, तुजी ओडणी तूं तांकां दी. कशें जोझेफ एम स्क्रिवनाक तुवें परत धैर्यान भरलें आनी ताका ताचें जिवीत फाटीं दिलें. ताच्या जिणेंत नातुरलो तो मोग, ह्या वायट संगतींनी सूख संगतींनी सोदून गेल्लो तो मोग तुज्या मोगान तुवें भरती करून दिलोय. तशेंच म्हज्या जिवितांत कितें उणेंपण आसा तुज्या मोगान भरती करून तूं जेजू. दुलाबचे इष्टम सो आमचे संगी दिस रावता आता साबा सलयता तचे बद हरप आसा संपूर्ण प्रीत्म करतो लो तासो सांगातम खदीता तो दैवी मोगसो पाचे बग हरको जेजू म्हजे सांगता म्हणा. जेजू म्हजी संगता राव. तूं ह्या सक्रामेंतांत म्हजे सांगता राव. सदांच हाजीर आसाय. उंड्या रुपी उंड्या रुपी नीज देव नीज देव आमचे मदें आसाय. आमचे मदें आसाय सर्गी सो उंडो सर्गी सो उंडो तूं तूं आमचे मदें आसाय. आमचे मदें आसाय आमचे खातीर आमच्या मोगा पासत आमच्या जिवा पासत आमच्या जिवा पास तुजो जीव तुजो जीव तुवें सॅक्रिफीस केलो सॅक्रिफीस केलो तुजें हाजीरपण तुजें हाजीरपण सदांच सदांच आमचे मदे आमचे मदे तुवें आसा केलाय तुवें आसा केलाय. हर गां तुका सुम्या जेजू हर गां तुका सुम्या जेजू भगळाप तुका सुम्या जेजू भगळाप तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हर गां तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या हालेलुया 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 हालेलुया. देखन बशा भाऊ बहिणीनो आम्ही कॅथोलिक एवख्रिस्तांत जेजू खरोच हाजीर आसा म्हणून पातयेता. हांव रक्त मासांत जेजू आमच्या अल्तारीर हाजीर जाता म्हूण पातयेता. पूण सबारांक सबार क्रिस्तांवांक जेजूचे नीज हाजीर पोवणो हाचे विशयान दुभाव आसा. जायतो लोक देवाच्या उतराचेर पातयेता पूण एवखरिस्ता थंय भावार्थ ना. पूण आमकां एवखरिस्त आमच्या भावार्थाचें उगम आनी शिखर आरंभ आनी शेवट
आमच्या भावार्थी जिवीताचे मूळ फाउंडेशन. म्हज्या जिनेंत हांवें पळयल्लें एक युकरिस्ताचें अजाप तुमचे मुखार हांव दवरतां. सुमार 1200 वर्सां आदीं घडिल्लें घडीत इटलीच्या लंचियानो म्हणल्या एका गांवांत. सुमार 5 वर्सां आदीं ते जाप जाल्ल्या इगर्जेक हांव गेल्लो आनी कितें हांव सांगतां तें म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां. 1200 वर्सां आदीं मीस भेटयत आसतना एका मटवाशी मंक म्हणटा आमी इंग्लिशांत मटवाशी ह्या जाकाक मिसा वेळार आपणे ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची हे म्हजे रगत तुमचे पासत वरयलेलें जेजूची उतरां म्हणटा आसतना तो उंडो आनी तो वायन जेजूचे मास आनी रगत जावन बदलता गी ना गी म्हणलो दुबाव त्या ह्या जाकाक आयिल्लो तुज्या मतीन तो आशिल्लो. आनी एक दीस मीस भेटयतना ताणें घेतलो तो गोवांचो उंडो धवो उंडो जेजूचें मास सावन बदल्लें आनी कालसिंतलो वायन रक्ता सारको गिटें जालें क्लॉटींग म्हणटा हें घडिल्लें 1200 वर्सां आदीं 1200 इयर्स हेगो. थोडीं चिंतूंक पुरो 1200 वर्सां आदीं सायन्स नातिल्लें विज्ञान नातिल्लें कशें सांगचें सतगी पटगी हे ताका दिसलें गी तशें नी जावन जालां गी म्हणलो दुबाव सांग पुरो. 1965 सुमार 50 वर्सां आदीं सियेना लक्षिल्लो गांव इटलीचो त्या अजापगड त्या युनिवर्सिटीच्या एकल्या स्पेशलिस्टान विज्ञानीन संशोधकान कार्डिओपॅथॉलॉजिस्ट तो काळजा संबंधी संगतीचो तज्ञ ताणें त्या दिसीच्या बिसायबाक विचारलें तुमी जेजूची कूड आनी रगत जावन बदल्ला म्हणटात पळय म्हाका ताचे सॅम्पल दिल्यार हांव म्हज्या लॅबांत टॅस्ट करून ताचो रिपोर्ट दिता. अनुभव विज्ञानी एक नास्तीक एन एथेइस्ट देव देंवसार मागणें मीस रजार ताका ना मनीस बरो सत्ती पुनू नास्तीक आनी आसा जाल्यार मनशान जेजूचें कूड आनी रगत जावन बदल्लें तें अजापाचें सॅम्पल आपणाक जाय हांव लॅबान टॅस्ट करता विचारलें आनी बी सायबान ताका परवानगी दिली. व्हड रिस्क आशिल्लें कित्याक म्हळ्यार न्ही म्हणून ताणें सांगलें त्या नास्तिकाक कांय फरक पडना पूण भावार्थ्यांक व्हड आघात. आनी त्या मनशान त्या उंड्यासो एक कुडको रक्ताचो एक तेंबो लॅबाक व्हरून टॅस्ट करून रिपोर्ट दिलो आनी तो रिपोर्ट थंय अजून आसा हांवें पळयला. आनी जेजूचें मास आनी रगत आजून त्या आल्तारी आसा 1200 वर्सां उपरांत. आनी रिपोर्ट कितें दिलो मनशान हो मनीस 2000 वर्सां आदीं जियेल्लो प्रेज द लॉर्ड. कशें सांगूंक शकलो तो सायंटिस्ट तो आनी तो म्हणालो तुमी दिल्लें सॅम्पल त्या मनशाच्या काळजाचो कुडको हार्ट टिश्यू तो विज्ञानी हार्ट स्पेशलिस्ट कार्डिओपॅथॉलॉजिस्ट. तिसरी गजाल तो म्हणालो हो मनीस वळवळून मेल्लो आनी आमकां सकटां कळिता पवीत पुस्तकान जेजूचें मरण कशें जाल्लें न्ही दिल्ले हार्ट एटॅक जाल्लें न्ही ताका ताका कुर्सार मारलो आनी कुर्सार मारता आसतना एका मनशाच्या काळजान जावचे आटे विटे दूख उस्वास बांदता आसतना काळजाचेर पडचो प्रेशर कशें बायोप्सी करताना पोस्टमॉर्टम करताना दाखतरांक कळटा तशें ह्या विज्ञानीन 2000 वर्सां आदीं जेजूक जाल्लें त्या टिश्यूंत त्या काळजाच्या कुडक्यांत आसा म्हणून ताणें सांगलें हो मनीस ओळवळून मेल्लो ब्लड ग्रूप ए बी ताणें युनिवर्सिटीची सील आनी आपणाची सिग्नेचर घालून बी सायबाक दिली. 5 वर्सां आदीं हांव थंय गेल्लो तवळ हो रिपोर्ट आनी थंयसर आल्तारी आसचें जेजूचें मास आनी त्या ग्लासाच्या शिसलेंत आसचें जेजूचें रगत म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयल्लें प्रेज द लॉर्ड. लॅबांत
आउंद नोरले येवचे वर्सा उराना फ्रिजान दवरले मास आमकां गळीत जाता एक दीस करंट ना जाल्यार आमकां कंसूर जाता खालें जाता कोण ना 1200 वर्सां उक्त्या त्या इगर्जेंत काली दर्शकांत मॉन्स्ट्रन्सांत आनी एका ग्लासाच्या शिस्तेंत जेजून परत जाप करून लोकांक सांगलें हांवच तो सर्गींत हांव देवलो जिवो म्हणटो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 1997 इल्ली सोडून जावंक पुरो ब्युनस आयरीस अर्जेंटिनाचें कॅपिटल लॅटीन अमेरिका थंयसर एका इगर्जेंत आनी एक गडीत घडलें तुमकां कळीत आसल्यार खबर आसा जाल्यार थोड्या गांवांनी हांव म्हज्या शिकपा संदर्भार युरोपांत अमेरिकांत आशिल्ले तवळ हांवें पळयल्ली गजाली थोड्यांनी कुंभकाराक येवचें कुंभकार काडून सोबल सांगलचें चलचें तांकां कुंभकार पवित्र जेजूची कूड तेणें चिंताप ना थोडीं कळीत नासतना करता थोडीं जाय जाय म्हण करचें आसा फाटी व्हरून बांकार दवरचो कांतराच्या बुकां मदीं दवरचो हें सगळें घालचो अकमाण करचें हें करतात आनी ह्या ब्युनस आयरीसाच्या इगर्जेंत अशें फाटल्यान सोडुल्लो या उडयल्लो कुंभकार एक मेळ्ळो कोणें घेयन त्या विघाराक दिलो आनी चडटा वसलो कुंभकार परत्यान सेवूंक जायना देखून कितें करता हांव आलतारीर एक उदकाचें आयदान आसता त्या उदकाच्या आयदनांत तो घालन उदकान तो बरसल्या उपरांत ताका एक विशेश सिंक आसता डिस्पोज करूंक ह्या झाडांक घालून गी तो कुंभकार आमी वापरचो तसो आनी ह्या पाद्र्यापान त्या पाद्र्यापाचें नांव अलेक्झांड्रो ताणें असोलो कुंभकार त्या उदकान गेलो आपल्या कामाक तो गेलो आपत्या मदे तो उडोवया म्हणून 2-3 दिसां उपरांत येता आसतना तो उदकांतलो कुंभकार वड जाला तांबडो जाला ताणें चिंतलें कांय फंगस आयला या कितें जालां म्हणून पूण ताका कितें जालां कळूना ताणें थंय दवरलो आनीकय थोडे दिसा उपरांत पळयता आनीकय तो वड जाला ताणें बिसायबा फोन केलें त्या बिसायबाचें नांव जॉर्ज मारियो बेर्गोलियो तुजी वळख आसा तुमकां ना गी आमचो आतांचो पाप सायब आमच्या आतांच्या पाप सायबाचें पयलींचें नांव जॉर्ज मारियो बेर्गोलियो ब्युनस आयरीसच्या दियेसीसो आर्च बिस्प जावन आसुल्लो कार्दिनल आमच्या पाप सायबाक बिस्प जावन आसतना हे अलेक्झांड्रो पाद्र्याबान फोन केलें आनी सांगलें सायबान अशें अशें घडलां पाप सायब म्हणालो कोणाय सांगनाका भितरच सर म्हजे आनी तुजे मदें मात कित्याक म्हळ्यार बेश्ट तरी लोकांनी खबरो करनाजो आनी न्हय आसलें आसा म्हणून नजो देखून कुपीत आसून अजाप जालां जावंक पुरो आसूं सुमार 2 वर्सां उपरांत बी सायबान सांगलें त्या पाद्र्यापाक ताचें एक सॅम्पल एक ल्हानसो कुडको काण अमेरिकाक लॅबाक टॅस्टाक धाड आनी रिपोर्ट काण घे बी सायबान सांगले बरी ह्या पाद्र्यापान केलें लॅबाक टॅस्टाक धाडलें दोगां विज्ञानींनी ह्या सॅम्पलाचें टॅस्ट करून रिपोर्ट धाडलो कितें म्हळ्यार ताणी हें सॅम्पल 2000 वर्सां आदीं जियेल्ल्या मनशाचें तांकां अजो तुमकां हें खंय मेळ्ळें प्रेस जालो दुसरी गजाल ताणें सांगलें तुमी नडलें सॅम्पल त्या मनशाचें हार्ट टिश्यू काळज असो कुडको तिसरी गजाल ताणें सांगलें तुमी नडिल्लें सॅम्पल ह्या मनशान वळवळून मरताना काडिल्लें चवथी गजाल ब्लड ग्रूप AB 1200 वर्सां आदीं लंचानो इटलींत घडलें आनी सुमार 25 वर्सां आदीं ब्युनस आयरीसान घडिल्लें आनी दोनायचो रिपोर्ट फोटो कॉपी काडले बरें आसुल्लो प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या भावनांनी भयणीनो उंड्या रुपी तुमी कोणाक पळयतात जेजूक 2000 वर्सां आदीं जियेलो तोच जेजू आज आमचे मदें आसा तोच जेजू हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी क्रिस्त प्रसाद सेवतासतना आमचे भितर येता आमच्या काळजान तो येता कितलें वर्तें भाग आमचें निमाण्या जेवण्या दिसा ताणें कितें म्हणलें ही म्हजी कूड फुल स्टॉप ही म्हजी कूड म्हूण चिंता म्हूण सांगो ना ताणें
हे मजा कुडी बरी म्हणून चिंता पण ॲक्च्युअली उंडत तू म्हणून सांगू ना. हे वाईन हो वाईन माझ्या रक्ता बरी म्हणून चिंता म्हणून सांगू ना. हे मजे रगत म्हणताना सांगले भावानो बहिणीनो जेजून परत आणि परत अजा भांग खरीजे म्हणून नाम का आम्ही आणि हरिया का मिसा दळाल्या बाग टेस्टाक दळीजे म्हणून ना. पवित्र पुस्तकान ताणे सांगलेली उतरां ती नीज आणि हरियेका मिसाच्या बलिदाना वेळा तींग करी जाता. देखून कोणेय कातोलीक आसल्यांनी खंयच्याय ल्हान ल्हान संगतीक लागून एवकारिस्त तावन पयस कातोलीक पवी सभेत हांवन आनी भावडता तावन पयस वयचें न्हय मोगाचो न्हू. कित्याक जिव्या देवाक सर्गींत तावन देलेल्या उंड्याक आराधन करचो लोक आमी. हरियेका मिसाच्या बलिदाना वेळार याजका मुखांतर आमची काळ जमना उबारन त्याच जेजूकू आमच्या आलतारे मुखार उबी करची सखत आमकां पवित्रत्म्यान दिला. प्रेज द लॉर्ड. त्याच जेजूक हरियेका आराधना वेळार आनी केदळां जाता तेदळां वैयक्तीक रितीन भेटचे भाग आमकां दिला. देखून कांय कोणी कांतार आयली बरी म्हणली तेणे कांय इल्ली अजाप आंगिली आनी ताची शिकवण बरी जाता म्हणून मनशां फाटल्यान मनशान केल्ल्या संगती फाटल्यान आमी वेचे न्हय मोगाचो न्हू. आमी विश्वास दवरूंक जाय जेजू थंय त्या युकारिस्ता थंय मनशान थंय न्हय. हांव ह्या जग जावन आनी कोणी भगेवन जावन आमी कोणी व्हड न्हय पूण जेजू कितेंय जर जाता कितेंय जर घडता तेन्ना ताचे मुखान घडता म्हणलें उडास दवरूंक जाय. देखून एवखारिस्त जावन आसा आमच्या कातोलिकांच्या भावार्थाची बुन्याद मुल्या फातर जर तो आमी होगडायलो ताचे थंय आमी विश्वास खणले हांव आनी कांय इल्लें तेणे चेनेचे काणून आमी गेले हांव आमची बुन्याद हारले बरी केदाळ तें बिल्डींग पडटा आमकां कळीत ना. जेजून आपणाचे मांस खावंक आपणाचे रगत पियोंक पाटला दोऱ्यान सांगल्ल्यांक मस्त जाणांक कस जाले ही शिकोवन कठीण जाली म्हण ताणी म्हळें. हें आमकां समजूं ना म्हळें पय मोगाचो न्हू. ते दोळ कोणेय असली शिकोवन दिवंक नातली. जेजू जावन आसा पयल्लो मनीस पयल्लो व्यक्ती आपणाकच नीज उंड्यारोपी वायनारोपी लोकांक दिलोलो त्याग सॅक्रिफीस करून दिलोलो. देखून भावनो आनी भयणीनो तर आमी सकाळी आमचें जिवीत त्या जेजूक समर्पया. सकाळी आमी दिमी घालया. आमचे मुखार आसच्या इतल्या व्हडल्या सक्रमेंताक जेजूक आमचें जिवीत समर्पून दिव्या. मोगळा जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमचें जिवीत. आमच्या जिवितांतली सर बरी संगती सर वायट संगती आमची बेसांवां आनी आमचें उण्यापोनो जेजू तूं आमकां सकटांक स्विकार कर. जेजू आमी तुका समर्पीत आमच्या कुटुंबांतल्या मालगड्या मनशांक तांच्या पिडेन तांच्या कश्टान तांच्या आकांतांत तूं तांकां पाव राक आनी सांबाळ. तांच्या एक्सपरपणान तांच्या खंती बेजारायेंत तूं तांकां आदार दी. मरणाच्या तणीर आसल्यांक सासनीक जिवितासो भरवोसो तूं दी. जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तांच्या शिका बऱ्या रितीन करूंक तूं तांकां फाव. तांचो फुडार बऱ्या रितीन बांदून हाडूंक तूं तांकां ससाय दी. आधुनीक काळाच्या तेंते सावां तावन मादक वस्तूंतान मादक द्रव्यांतान वायट इश्टा खातीर तावन आमच्या भुरग्यांक तूं राख जेजू. बरें काम करूंक बरें संगतपण जोडूंक जिणे विशांत गंभीरयेन चिंतूंक कुटुंबां थंय कुटुंबाच्या वडिलां थंय आवय बापाय थंय तांच्या भाव भयणीन थंय मोगान जियोंक आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तूं कृपेन भर जेजू. जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या कुटुंबांतल्या परगांवांत आसच्या संद्यांक कुटुंबा खातीर त्याग सॅक्रिफीस करून आपणाच्या मनशांतान पयस रावून वत रात दीस फांते मद्यान लेखी नासतना
घाम पिळून पाठ बगोन गांठी जरोवन हात जरोवन आपले जिवीत जरोवन वावर करच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांध्यांक तूं राखणी सांबाळ. एकसुरपणांत सोलवणेंत तिरस्कार मेळटा आसतना, निराशा जाता आसतना, कश्ट मेळटा आसतना कुटुंबाच्या सांध्यांत धावन आमचे धावन तांकां मोग मेळचो कर जेजू. जेजू आमी तुका समर्पीत हांव, आमच्या हाता पांयांचो वावर, आमची शेतां भटां, आमची सगोळी, आमची माड माडी, आमची फुलां फळां, आमच्या घरा भोंवतणी आसची सकड आमच्या हाता पांयांचो वावर. सबार पवटी आमी चिंतिल्ले बरी जायना जेजू, कितलो वावर केलो, कितलें उदक घालें, कितलो ईट घालो, हे उचीत पावस आयलो, पीड आयली, कीड आयली आनी कांय जालें जायते पुढे आमकां निराशा भोगली आसा जेजू. तुका हे सगळें आमी समर्पिता हांव, आमच्या हातां पांवांच्या वावटीक तूं बरो प्रतिफळ दी जेजू. जेजू आमी तुका समर्पिता, आमच्या घरांनी आसची मनजाती जानवरां ह्या हेर कितेंय मनजाती आसात तूं तांकां राख आनी सांबाळ. घर राखच्या खातीर दिसपट त्या ग्रासा खातीर आमी पसुल्ल्यो मनजाती जानवरां मनी जात तांकां तूं पिडेतावन अवगडातावन वायटातावन राख आनी सांबाळ. जेजू आमी तुका समर्पिताव, आमी करसो वावर घरांतावन भायर वचून जावं ऑफिसांत ह्या हेर कडेन दुसऱ्यांच्या हाताक आमी वावर करता आसतना त्या वावरांत आमकां संतोश समाधान दी. वावराच्या जाग्यार एकामेकां सोडदोडीन वावर करून समजून येन हाताक हात दिवन वावर करूंक आमच्या संगत्यांक तूं पाव, आमकांय तूं बेसावं दी. जेजू आमी तुका समर्पिता, हांव आमच्या धार्मीक मुखेल्यांक, याजकांक, धर्म भयणींक, आमच्या भावार्थाची सतां उखलून दवरूंक, आपल्या जिणेंत हांव देख दिवंक, आनी विशेश करून आमी भावार्थान सल्लोल्ले तवळू तांचे तावन भावार्थाची भरवशाची बुजवणेची धैर्य दिवची आनी वाट दाखोवची उतरां मार्गदर्शन मेळोवंक सर आमच्या याजकांक आनी धर्म भयणींक धार्मीक मुखेल्यांक तूं बेसांव आनी भर मनोनो तांकां आमी तुका समर्पिता. जेजू आमी तुका समर्पिता, काजाराक आयतीं जाल्ल्या आनी आयले वार काजार जाल्ल्या आमच्या युवा जाणांक, आमच्या मोगाच्या कुटुंबाच्या सद्यांक, आमच्या तरणाट्या फुडार बांदतल्या व्यक्तींक, आधुनीक काळार जायते चॅलेंजस पंतावना आसात कुटुंबांच्यांत, जायत्यो आडकळी आसात, जायती चिंतना आसात असल्या संदर्भार धैर्य सांडिनासतना, घुस्पड जायनासतना वडिलांच्या बेसांवांनी एकामेकाच्या आदारान तांचे कुटुंब बांदूंक जिणे विशयांत गंभीरायेन चिंतूंक ह्या तरणाट्यांक तूं पाव जेजू. जेजू आमी तुका समर्पिता, आमच्या शेत सांबारा जिवनच्या मनशांक जावंक पुरो, आमच्या भावार्थाची आहेर धर्माची जायते पवटी आमकां ती आमच्या गरजान पावतात, पूण जायते पवटी आमकां मनस्ताप जाल्लो आसा, आमकां झगडीं जाल्लीं आसात, आमकां कांय उपकार जाल्ले जाय जाल्ले तवळ आमकां मेळिल्लो ना, वाटे खातीर, मार्गा खातीर, उदका खातीर, फुलां फळां खातीर, गडी खातीर, ओयी खातीर, मनजाती खातीर आमी झगडें केल्लें आसा, घुस्पट जाल्ली आसा. जेजू आमची मत उजवाडाय, जर सूख आमच्या शेजाऱ्यांत थावन घडल्या तांचे तावन तांची मत उजवाडाय आनी एकामेका मोगान जिवंक भाव भयणी परी जिवंक तूं आमकां फावो कर जेजू. जेजू आमी तुका समर्पिता, कोणा लागीं आमकां झगडें आसा, मनस्ताप आसा, कोणें आमकां भुगसून आया आमी तांकां भुगसून सुकोवन पडल्या, हांव तांकां जिवो देव तूं आनी जिव्या देवा लागीं आमी आज कितें आसा तें सांगूंक जाय आनी तूं आमकां तुज्या कृपेन भरताय, तुज्या जिव्या देवाचें जिवीत आमचें कणकान घेवंक आमकां बरें मन दी, भक्षणाचें मन दी, जाल्लें दूख विसरोंक, जाल्ले घाय ते गूण जावंक तूं आमकां कृपेन बरें
आनी आमकां दुखयल्ल्या मनशांक बोगसूंक तांकां पाटी स्विकार करूंक मोगान जिवोंक तूं आदार दी. जेजू आमी तुका समर्पीत हांव विशेष पिडेन कसो नाशा आमच्या कुटुंबाच्या मनशांक. दाकतेरांनी वखद ना म्हळां, दाकतेरांनी म्हळां जायना, दाकतेरांनी तुमी मागणें करा आनी कांय करूंक जायना. जेजू आमी जाणा तुका साद जावचें कांय ना, असो जाल्यार मनशांक तुज्या पांयांतळ आमी समर्पीत हांव. तुज्या साक्रासां लवरेसाच्या मजतीन विनतीन असो जाल्यार आमच्या भाव भयणींक तूं तुजी खुशी वयी जाल्यार परत तांकां भलायकी पाटीन दी. गूण जायना म्हणलेली पिडा गूण जावंक तूं तांकां फाव कर. जेजू आमी तुका समर्पीत हांव. आमकां सदांनी तूं कुमक करच्या मनशांक जावंक पुरो. आमची मोगाची ही आमकां वळख आसली वळख नातुल्ली. आमच्या हर एकल्याचें जिवीत जोगासणेन बरें सलिसायेन वसचें म्हणून जायतीं जाणां फाटल्यान वावर करतात. आमकां बगोंक पुरो तांकां सांबाळ मेळटा या तांकां पयशे मेळटात आनी देखून तीं करतात. मोगाचें न्हू पयशे सांबाळ सर्वस्व न्हय, पूण बरें मोन गरज, उदार मोन गरज. देखून कोणेंय आमकां कुमो करता जर मोगान तीं करतात तांचे पासत आमी मागया. आमचे सकी कितले पयशे आसा जाल्यारय मोगाच्यान आमचें जिवीत संतोशान सरोंक जायना. आमकां पेल्याची गरज आसा. देखून आमकां कुमो करचें, आमकां आदार दिवच्या, ल्हान व्हड संगतींनी आमकां सलाह दिवच्या, हाताक हात दिवच्या, कुमो करच्या. सक्कड मनशांक जेजू तूं राख आनी सांबाळ आनी पाव. भाव भयणीनो हेर खंयच्योय गरजो त्या सांवा समर्पण आसा तर जेजूक आमी भेटोवन दिव्या. सर्वस्व जेजूक समर्पीत हांव, सर्व आमचें जिवीत ताका समर्पीत हांव, सगळोच जेजू हांव तुका समर्पितां म्हणल्यार चिंतनांनी आतां आमच्या मतींत अशें काळजान तशें गरजो इरादो ते सांवा जेजूक आमी समर्पुया. सकाळ उबें रावन आमी हें गीत गावया. सो क्रूस जीसू समर्पिता कोशिण सखा ओपसीता सदस्वक ताचे पाती ताचे तय हांव चियेता सर्व सदिता सर्व सदिता सर्व
sarvasamvita sarvasamvita sarvasmata sarvanara स्वामी जीजू मुझे जीवित हूँ तो क्या समर्पिता मुझे जिन्हें लिखन बेसराए दुख कष्ट कांदे तो क्या समर्पिता कितले वर्ते भाग मुझे सदांस उंड्या रूपी तुका पळोवचे तुझे लागी बोलोवचे 2000 वर्षा आदि लोक तुझे उतार आयकोंक धावन धावन येतालो तुझी सावली पडल्यार पुरो तुझ्या उतरान एकाच उतरान तांची पिडा तांची खंत बेजाराई तांचे कश्ट हळू जातले म्हणून राखून रावून ते वेतालो सुम्या जेजू आजी तुझ्या एकाच उतरान म्हजी खंत म्हजी बेजाराई म्हजे कश्ट म्हजे दुख म्हजे पिडा शिडा म्हजे खस अनवर हळू करून तुका साधी तुझी काकूळ तिची दिस्त म्हजेर तूं घाल जेजू परत हांव तुका समर्पीत आसतना म्हज्या जिनयेंतलें उणेंपण तूं नाश कर जेजू Bukan seting maka tumbuh asyirbat mocir serba sangita serba sangita serba smaka sarvanara ham samarpita sarva samita sarva samita sarva smaka sarvanara ham samarpita मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो देवाचो तिसरो उपादेश आमकां सांगता साबताच्या दिसाचो उडास दवर आनी तो पवित्रपणी सांबाळ आमकां क्रिस्तांवांक साबत असो दीस आयतार जुदेवांक साबत सोनवार पण जेजूच्या जिवनपणा उपरांत ताच्या जिवनपणाचो दीस सोनवारा उपरांतलो दीस आयताराचो दीस शुक्रारा जेजू कुरसार मारिल्ले आनी ताका निखेपिल्ले पयलो दुसरो दीस सोनवार साबत असो दीस आनी तिसरो दीस आयतार ह्या दिसा जेजू जिवन जाल्लो देखून आयताराचे मिसाचे बलिदान भेटोवचे ह्याच कारणा लागून जेजू जिवन जाल्लो दीस जिवन जाल्लो जेजू तवळ तवळ शिसांक भेटता आनी तांच्या संगात आतां उंडो मोडता आनी युखरिस्त असो निमाण्या ब्रेस्तारा दीस कितें घडलें तसो तो उडास हाडटा देखून आमकां समेस्तांक आयताराचें मिसाचें बलिदान नायसारचो दीस पवित्र पूण कोरोना आयिल्ले तवळ आमी जायत्यांनी
मिसाक वेचे रावेल्ले कितें म्हळ्यार इगर्जेंत वायरस आसा म्हण आमकां इल्लें भें आसलें. आतां वायरस गेला पूण जायत्यांक भें असो ना. इगर्जेंत मात्र वायरस आसा म्हणून जायत्या जाणांनी मिसाक येवचें सोडलां. मार्केटीक, सुपर मार्केटीक, फिल्माक, बिचाक, काजारांक, रोसांक, पिकनिकाक वचोंक सुरू केलां. पूण वायरस तेणें मेलां आतां. पूण ही गरजेंत आनकी वायरस उरलां म्हणलें एक भें जायत्यांक आसा. मोगाचो न्हू आमी हरियेकल्यांनी आयतारा सुखनासतना करजे जाल्ली गजाल मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवचें. आमी केला मात पावना मगाचो न्हू ते आमच्या भुरग्यांक आनी हेरांकी ते सांगूंक जाय. ऑनलायन मीस केल्यार जाता गी जेजू कडेन विचारल्यार कितें जाप आमकां मेळत. जेजू ऑनलायन कुर्सार मेल्लो न्ही. जेजू नीज जावन कुर्सार मेल्लो. देखून नीज जावन कुर्सार मेल्ले आपणाकच समर्पण दिल्ल्या जेजूक आमी ऑनलायन मीस आयकोन म्हजो आयतार जालो, म्हजें मीस जालें, म्हजो एवकारीस जालो म्हळ्यार पावना. म्हाकाचे न्हू ऑनलायन मीस आयकोयत गी खंडीत कांय प्रॉब्लेम ना. ऑनलायन मागणें आराधन आमी पळयत गी खंडीत. पूण कितें आमी इगर्जेन करूंक जाय, आयताराचें करूंक जाय आनी आमी हेर दिसांनी करूंक जाय ताच्या बदलाक तें न्ही. ताचे सांगाता आमी कितेंय करया. देखून उडास दवरया. ऑनलायन म्हणली गजाल मगाच्यान आयले आयले वार. आमकां भूक लागले तवळ ऑनलायन जेवण पळयल्यार जाता गी. भुरगीं जर घरा म्हणटात मम्मी म्हाका भूक लागल्या, म्हाका कांय खावंक दी म्हळ्यार टी व्ही ऑन करून कुकिंगाचें पळया बरें करून 20 मिनटां तुमची भूक रावता म्हळ्यार रावत गी. भूक इल्ली सडटा मगाच्यान. देखून आमी ऑनलायन मीस पळयल्या आनी आराधन केल्ले आनी चडीत ऑफलायन इगर्जे वसोंक मागणें करूंक आराधन करूंक ताका रूपरूप पळोवंक आमच्या कानांनी ताचें उतर आयकूंक आमच्या भाव भयणी सांगाता ताचें आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक आमच्या जिबेर त्याच जेजूक घेवंक सदां नितरां करून रावंक जाय. देखून मोयजे मुखान देवान दिल्लो उपादेस आनी 2000 वर्सां आदीं जेजून आपल्या शिश्यांक आनी पाटला उदाऱ्यांक सांगिल्लो तोच उपादेस. उपादेस पाळ म्हूण तरणाट्या सांगिल्लें तें आजून आमकां जारी आसा, चालू आसा. तें कॅन्सल करूं ना. कित्याक हांव हें सांगतें आसा मोगाचो न्हू आमच्या मुखल्या जनांगांनी कशें आमी येवकारिस्ता थंय मोग दाखयला. खऱ्या निजा देवातय आमकां भावार्थ आसा. तो भावार्थ आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवा जाणांक तो दिवंक जाय. देखून येवकारिस्त आयताराचें ऑप्शनल न्ही मोगाचें न्हू. गेल्यारय जाता, वचना जाल्यारय जाता. तणी म्हणूंक पुरो कायद्याचें गी म्हणून म्हज्या लेखा तो शब्दच चुकीचो. जेवण जेवचें कायद्याचें गी हें सवाल चूक. आमी हरियेकल्यांनी कायदो ना जाल्यार जेवंक आसा. कित्याक जेवण आमच्या कुडी घटाय दिता. जेवण आमी मोगान जिवनच्याक आमकां आदार दिता. जेवण आमच्या कुडीक भलायकी दिता. तर आयताराचें मिसाचें बलिदान आमी आयकोवचें देवाचें उतर आनी आमी संसो येवकारिस्त कायद्याचो गी. कायद्याच्या की सडीत मोगाचो न्हू आमच्या आत्मीक जिविताक फायद्याचो.
देखून कायद्याचो देखून हांव जेजू लागीं येता न्ही, म्हाका फायद्याचो देखून हांव जेजू लागीं येता. प्रेज द लॉर्ड. देखून हरियेका आयतारा पवी स्नान घेतलेल्या हरियेका क्रिस्तांवान सोदी जे जाल्ले करी जे जाल्ले एक काम जेजूक मेळोंक वेचे, मिसाच्या बलिदानान भाग घेवचे, देवाचें उतर आयकोवचें, ताची स्तुती करची. ताचे उपरांत ऑनलायनय जाता, लायन नातलेंय जाता. ताचे उपरांत पिकनिकाक येवशी येता, ताचे उपरांत क्रिकेटी खेळी येता, ताचे उपरांत बिर्याणी रांदी येता, वस्तुराय उंबळी येता. कांय प्रॉब्लेम ना, कित्याक जेजूक आमी भेटल्यांव, जेजूक आमी सेवलां, आनी ताची उर्बा ताणें दिल्लो तो मोग ताचे हाजीर पोनू आमकां कितेंय बरें करूंक अवकाश कर दिता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो ही काणी तुमी आयकल्या आसतली. एकलो प्रोफेसर क्लासीक येत आसतना थोड्यो वस्तू आपल्या पोत्यान घेवन आयलो खंय, आनी ताणें भुरग्यांक सांगलें, भुरग्यांनो आज तुमचे मुखार हांव एक डॅमो करतां, तुमी सोमा पळयचे, आनी उपरांत तुमकां सवालां विचारता. ताणें पोत्यांतलें एक ग्लासाचें आयदान काण्ण आल्तारीर मेजार दवरलें आनी भुरग्यांक दाखयलें, विचारलें आयदनांत कितें आसा. तें खालीत आसलें, ग्लासाचें दिसतालें, तें खाली आसा म्हूण ताणें सांगलें. उपरांत ताणें बागोवन त्या पोत्यांत आशिल्ले थोडे क्रिकेटाचे बॉल तातूंत घाले. क्रिकेट पळयल्ल्यांक या पळयलां जाल्यार टिवीर पळयल्ल्यांक कळीत आसा, तातूंत त्या आयदनांत एक दोन तीन चार पांच धा बॉल ताणें भरले. आनी भुरग्यांक ताणें सवाल विचारले, भुरग्यांनो हें आयदन फुल्ल जालें गी? भुरगीं म्हणाली फुल्ल जालें. उपरांत तो प्रोफेसर बागलो आनी एका आयदनान तिणें कितें काडलें आनी त्या बॉलाचेर घालें. गुटयो, मार्बल्स, गोळी म्हणटा आमी, गुटयो त्या बॉलांचेर घाल्यो. ते मार्बल्स त्या बॉलाच्या इड्यांक वचून रावले. आयदान ताणें हालयलें आनी इल्ल्यो गुटयो घाल्यो, तिसरे बुटी चवथे बुटी घाले आनी सकड आशिल्ले इड्यांनी वचून त्यो गुटयो वचून रावल्यो. प्रोफेसरान भुरग्यांक सवाल विचारलें, भुरग्यांनो हें आयदन फुल्ल जालें गी? भुरगीं आसून म्हळें आयदन फुल्ल जालें. प्रोफेसर बागलो परत्यान आनी एका लोट्यान घालें, काणयलें त्या आयदनांत घालें रेंव, आनी एक ग्लास रेंव काडली, परत्यान ताणें घालें आयदन हालयलें, तिसरे बोटी रेंव काडली, वयर घाली हालयली, तशें तीन चार पांच बोटी केलें आनी भुरग्यांक सवाल विचारलें, भुरग्यांनो हें आयदन फुल्ल जालें गी? भुरग्यांनी पोत्यान आसून म्हळें वय फुल्ल जालें. प्रोफेसर पोत्यान भागवलो, एका ग्लासांत उदक काडलें ताणें वतलें, दुसरो गावटी घास काडलो उदक वतलें, तिसरे पोटी चवथे पोटी पांच पोटी ताणें केलें. भुरग्यांनो आयदन फुल्ल जालें गी? म्हण ताणें विचारलें. भुरग्यांनी पोत्यान आसून जाप दिली, वय फुल्ल जालें. उपरांत तो प्रोफेसर म्हणालो, ह्या आयदनांत हांव आनी आयदनांत गेल्ल्या वस्तूंत हांव तुमकां हें लिसांव हांव शिकयतां. हें आयदन जावन आसा तुमचें आनी म्हजें जिवीत, आनी हातूंत घाल्ल्यो वस्तू आमच्या जिनियंतल्यो गजाली, थोड्यो व्हडल्यो थोड्यो ल्हान. पूण उडास करा, हांवें खंयच्या मांडावळींत ह्यो वस्तू घाल्यो. हांवें पयलें बॉल घाले, उपरांत गुटयो घाल्यो, उपरांत रेंव घाली आनी माणें उदक घालें. चिंतियां हांवें पयलें रेंव घाल्ली आनी उपरांत बॉल घालूंक चिंत जातें ना. चिंतियां हांवें पयलें गुटयो घाल्ल्यो या उदक घाल्लें आनी उपरांत खंयचीय वस्त घालूंक हांवें प्रयत्न केल्लें तर कितें जातें? जागो पावतलो या जातें ना. देखून हांवें पयलें घाल्लें ह्या आयदनांत बॉल, उपरांत गुटयो, उपरांत रेंव, उपरांत
उदक तो म्हणालो बॉल म्हळ्यार तुमच्या जिवितांतल्यो गरजेच्यो इम्पॉर्टंट संगती खंयच्यो त्यो तुमचो देव तुमचो भावार्थ तुमचें मिसाचें बलिदान तुमचें मागणें आनी खंयच्यो गरजेच्यो संगती तुमचे आवय बापूय तुमची भाव भयणी तुमचें कुटुंब तिसरे गरजेचे संगती तुमचें शिकाप तुमची परिक्षा भुरग्यांनो तुमचो देव तुमचें कुटुंब तुमचें शिकाप तुमच्या जिनेंतले बॉल जर तुमच्या जिवितांत पयलें त्यो भरयनात तुमी बगार हेर संगती तुमी भरूंक प्रयत्न करतात जिनेंत कश्ट जातले गुट्यो म्हळ्यार कितें तुमचे फ्रेंड्स तुमचे मोबायल तुमचे बायक तुमचे एंटरटेनमेंट तुमची पिकनिकां ताकाय जागो आसा तो म्हणालो पूण केदाळा पयलें तुमच्या जिनेंत तुमी बॉल गेले भरले उपरांत असल्या ल्हान संगतींक हिडें आसा भावनो भयणीनो हेच रितीन त्या प्रोफेसरान तांकां जिने विशांत शिकयलें मोगाच्या भावा आनी भयणी आज तुज्या जिनेंत जर तुका देवाक वेळ ना तुज्या कुटुंबाक वेळ ना तुज्या बायल्या भुरग्यांक वेळ ना तुज्या दादल्याक आनी तुज्या कुटुंबाच्या सद्यांक वेळ ना म्हणटाय तर तुवें बसून एक सवाल विचारूंक जाय जेजू मुखार तुज्या अंतस्करणाची तुज्या जिविताची झडती करूंक जाय तुज्या जिणेंत तुवें कितें भरलाय पयलें गुट्यो भरल्याय रेंव भरल्याय उदक भरलाय तर खंडीत जावन गरजेच्या संगतींक जागो आसचो ना मस्त जाणांक आज आयताराचे एक घंटो देड घंटो या दोन घंटो घरांतल्यान भायसून येवन फाटी वचोंक पुरसो जायना काम आसा राटावळी आसा जबाबदारी आसा बिजनेस आसा तें आसा हें आसा मोगाचे न्हू खंय चुकल्या आमी चुकल्या एकच संगतींनी आमी कितें गरजेचें आनी कितें गरजे भायलें तें तफावत करूंकूच चुकोन पडलें हांव गजाल येतलीच प्रायम मिनिस्टर आतां धर आमकां ल्हानशा साद्या व्यक्तींक समेत देवान 24 वरांच दिल्यान पूण ताची मांडावळ तूं कशी करताय ताचेर हुंदून आमचें जिवीत बरें जातलें वायट जातलें भावा आनी भयणी आयताराचें तुज्या जिनेंतलो तो बॉल ह्या गरजेची गजाल कितें जेजूक भेटचें मिसाचें बलिदान भेटोवचें जर हांगासर कोणी तरणाटी आसात शिकपाक लागून कामाक लागून आनी खंयच्याय लागून तुमी चिंतात मिसा वसना जालो देवाक समजत देवा समजता मोगाच्या पूण देवा खातीर आमी वेचें न्ही पूण म्हजें जिवीत संतोशाचें जाय जें म्हणून वेचें हांव मिसाक वसून हाटलें दवळ जेजू बडी खाणून येना बेत खाणून येना खंय ताणें सांगिल्लें ना पूण जेजू म्हाका राखून रावता कित्याक म्हणार ताचें जिवीत दिवंक जेजू म्हणटा म्हजें मांस खावंक म्हजें रगत पियोंक म्हजें उतरां आयकूंक जिनेंत संतोश सोडूंक सोडवून जोडूंक तूं येना हिंगी म्हूण म्हणटा आसतना आमी जर म्हणटा हांव जेजू तुजें मांस कांय टेस्ट ना तुजें उतर बोरींग पूण म्हाका मॉलाक गेल्यार थंय फिल्माक या आनी खंय भोवंक गेल्यार पिकनिकाक गेल्यार थंय हॅपिनेस मेळटा संतोश मेळटा आमी जेजूक दुखयता हांव मोगाच्या न्हू जेजूक म्हणटा हांव जेजू तुवें कुरसार मेल्लें तुकाच म्हाका समर्पण दिल्लें तें इतलें बोरींगी म्हाका जांबायो येता पूण आमी सांगना हांव कोण ना पूण आमी तशें करता हांव देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो भलायकेचें एक कारण सोडून भलायकेचें एक कारण सोडून आनी विशेश सेवेचीं कारणां सोडून हेर खंयच्याय कारणाक लागून आमी जेजूक मेटचो अवकाच सुकोवचो न्हय हेर खंयचेय तुमी सोडा पूण मिसाचें बलिदान जेजूक निजा देवाक भेटचें आयताराचें
भारी गरजेचे. कार्डिनल फ्रांसिस वन तुआन म्हणल्या एका कार्डिनलची जिनी तुम्ही ऐकले असतली. व्हिएटनामांत कम्युनिस्ट गव्हर्मेंटांनी ताका जैलांत घाल्लो, कारण क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर मात, क्रिस्तांवाचो मुखेली कार्डिनल म्हणल्या खातीर मात. तो सांत जावच्या वाटेर आसा आतां, कार्डिनल फ्रांसिस वन तुआन म्हणून. हाका अशें तांणी भितर गेल्लो, ताका जिनेंत डिप्रेशन बगून देदेस्पर जावन ताणें मरज आशिल्ले. पूण कार्डिनल केदाळे संतोशान आसतालो, संतोशान आसतालो इतलो की ताचे वॉचमॅन कितें म्हळ्यार ताच्या त्या गेटी कडेन हर एक पोटी गार्ड, स्पेशल गार्ड आशिल्ले. कांय कितें जायत चुकोन धांवत या कोणी ताका वण भायर वर्तीत म्हणल्या भियान. पूण कितें करताले, वो कार्डिनल तांचे कडेन उलोवन तांची जिणी बदलतालो. हर एकलो कार्ड थंय आसलो शिपाई म्हयन्याच्या अखेरेक आपूण क्रिस्तांव जाता म्हूण सांगतालो. ही व्हडली तकली पडाबड जाली कोणाक, जैलाच्या अधिकाऱ्यांक. कितें करचें म्हण तांकां कळोना, कितें बदलिल्ल्यार हे मनीस बदलतात, पूण भितरलो आपूण भायर येता म्हणी सांगना कार्डिनल. तो थंय हॅप्पी आसलो. आमची तो सुमार 20 वर्सां उपरांत त्या कार्डिनलाक सुटका जाली. आनी ताका ताची इंटरव्यू करता आसतना विचारलें, कार्डिनल तूं इतले वर्सां काळोखाच्या कुडांत मनशांची सळावळ ना, कोणाय लागीं तुका उलोवंक ना, तुका जाय जाल्लें करूंक ना, ह्या संदर्भार तूं कशें तो संतोशान जेवलय? तो म्हणालो, येवकारिस्ता मुखांत. ताका मेज दिवन आतले, ताका वाती दिवन आतले, बूक मिसासो दिवन आतलो, हंजेलांनी कांय दिवन आतलो. पूण ताच्या लागीं कुपित्त दवरले उंडे मिसाचे, आनी वायन आसलो ताणें ताच्या हातारच मीस भेटोवचें आशिल्लें तितलीं वर्सां. आनी तो म्हणू लागलो, केदना जेजू म्हजे लागीं आसुल्लो, म्हजे भितर आसुल्लो, म्हाका कातेद्रालान मीस भेटयल्या रे, जैलाच्या काळोखाच्या कुडांत मीस भेटयले एकच म्हणालो. तो म्हज्या जिनेंतलो संतोश मायाकच जावंक ना. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तोच जेजू आमचे मुखार आसा. आनी देखून हांवें परत आनी परत सांगचें, हर एक आयता हर एक मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी त्या जेजूक भेटोवंक वेता, हांव त्या जेजूक भेटोवंक वेता. हांव देखून आमी टी व्हीर मीस भेटोवचे भक्तीकपणाक आमी खरी येत मोगाच्यो न्हू, कांय उणें करी नाकात पदरे आपण सांगले म्हणून न्ही. पूण हप्त्याक एक पोटी आयताराचे मिसाचे बलिदान आमी भेटोवंकूच जाय. सो तो उपादेश मोगाचो न्हू, जेजूचो देवाचो उपादेश आमकां कितें सांगता. सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ल्या देशांत लांब आवक तुमी बगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. एफएस घरांक बरोवन सांग पावलो म्हणटा, भुरग्यांनो तुमच्या आवयक आनी बापायक खाल जावन चला, हें तुमचें कर्तव्य. सिराक आपल्या ग्रंथांत अध्याय 7:20-7:8 म्हणटा, तुज्या सगळ्या काळजान तुज्या बापायक मान दी, तुज्या आवयच्या प्रसूतपणाचे कश्ट विसरा नाका, उडास दवर. तुज्या बापाय मुखान तूं जल्माक आयलाय, ताणी तुका दिल्ल्या वर्त्या देण्यांक तुवें कितें पाटी दिवयेत. आवय बापायक मान दिवचे, मान दिवचो एक कायदो. केदळा, तुज्या आवयन तुज्या बापायन तुका विसारलें सगळें दिलां, तुज्या आवयन आनी बापायन तुका व्हड शिकाप दिवन व्हडल्या पोस्टाक पावयलां, तुज्या आवयन आनी बापायन तुका आस्त बरोवन दिल्या, तुज्या आवयन आनी बापायन तुका जायते बँकान दवरलां, तुज्या आवयन आनी बापायन अर्द किलो 1 किलो भांगार दवरलां. तवळ मान दी न्हय,
देवाचे उतार आमकां सांगता तुज्या आवयक आनी मा बायक मान दी फूल स्टॉप. तुज्या आवयन आनी बापायन तुका जल्म दिला, ह्या संवसारी तुका हाडला आनी तुज्या पांयार तुका उबें केलां आनी तूं आज उस्वास काडूंक शकताय, पळोवंक शकताय, आयकूंक शकताय, काम करूंक शकताय. तांणी कांय दिलां म्हणल्याक न्ही, तूं जल्मोवच्या आदीं तुका तांणी जिवेशी मारूं ना, तूं नाका म्हण तुका उडोवंक ना, तुका सांडूंक ना, त्याच एका कारणा खातीर पुरो मोगाचो न्हू. आमकां ह्या संवसारी तांणी जल्म दिला म्हणल्याक आमी तांकां मान दिवंक जाय. आज कितलीशीं भुरगीं आपल्या आवय बापायक मान दिवंक चुकोन पडटात, थोडे फाटी कळीत नासतना, थोडे फाटी कळीत आसून. भावनो भयणीनो, आमी हर एकल्यांनी आमच्या आवय बापायक मान दिवंक जाय. आमच्या आवय बापाय ह्या संवसारांत अशा आवय बापाय पैकी बेस्ट ना जावंक पुरो समजता, पूण देवा मुखार आमी नितीचे जायचे, मोगाचे जायचे. जेजू मुखार आमी नितीचे जायचे, मोगाचे जायचे. तर जेजू आज आमकां म्हणटा, देवाचें उतर आमकां सांगता, तुमच्या आवय बापायक मान दिया, तांची दुखां काडय नाकात, तें करूं ना, हें करूं ना म्हणून तांकां हणसी नाकात. तांणी दुखयल्ल्यो तवळ पाटी तांकां बूज शिकयता म्हणून रागार जायनाकात, तांकां बक्षिनासतना रावनाकात. विशेश करून तांचे अस्कत कांयेंक तांकां बुजावण धैर, तांकां आदार मेळचे आसल्या वेळार तांचो हात सोडणू मोरोन दी वसोन तशीन म्हणून सांडी नाकात. जायत्यांचे आवय बापी जर येदोळच अंतरून गेल्यांत कांय अशें घडलां तर तांचे पासत आमी मागया. आजून आमच्या आवय बापाय जर जिवंत आसात तर आमी तांकां मान दिवंक जाय. जिवंत आसतना मगाच्यान मेल्या उपरांत न्ही, मेल्या उपरांत कितली मिसां दिल्यारी मान दिल्ले बरी जायना. मिसां आमी दिवया तांचे पासत मागया, आमी मेल्या उपरांती ती आमची म्हणलें उडास आमी घाडया. पूण जर जिवंत आसतना कितें करी जें आसलें तूं करूंक चुकलाय, मेल्या उपरांत कितल्या गद्दाळेन मरण करुनी, फुलां घालुनी, बँड बडोवनी आनी आयल्यांक पुरो बरें व्हडलें जेवण सतव्या दिसा, ह्या म्हयन्याच्या मिसा, ह्या वर्साच्या मिसा दिवनी कांय प्रयोजन ना. तुज्या आवयन तुका दुखयलां, जेजूक पळय आनी विसर. जेजूक तुवें दुखोवं ना गी, हांवें दुखयलां. जेजून कोणायक आज हांगा येनाका म्हळें गी, दुखयल्ल्यान येवचें नाका हांगा, म्हज्या लागीं मागचें नाका म्हळां गे ना. तुज्या बापायन तुका इन्सल्ट केलां, बक्षी. तुवें देवाक इन्सल्ट करूं ना गी केलां, आनी देवान तुजे कांय तुज्या तकलेर कांय दांत्या पातोर घालो गी ना. देव ना म्हणून देवान म्हाका कांय करूं ना म्हण जियेल्ले तवळी देवान जर म्हाका स्विकार केला, बेसावंक केला, म्हाका तिरस्कार करूं ना, ताच्या भुरग्या बरी म्हाका घेतला तर म्हज्या आवय बापायक तांणी बरें करूं ना तरी तांकां मान दिवचो, तांकां गौरव दिवचें बारीक गरजेचें मोगाचें न्हू. मान गौरव म्हणटा आसतना आमी कांय तांकां अमेरिका आपोवन ओरिजे, रोमाक आनी होलीलँडाक आपोवन ओरिजे म्हण हांव सांगना, जाता जाल्यार पोनोरा. पूण जायते पोटी माथाऱ्या प्रायर उतर प्रायर आसचें आमच्या मालगड्यांनी आमच्या वडिलांनी अशें येवचें ल्हानशें बरें उतर अप्रूप कांय फोन करना विचारचें कसो आसाय, कशें आसाय. येतांनी फोन केल्ले तवळ तुमी काण समाधानेन उलोवचें, या तांची दुखी कांय आसात या ती भरपुरतात, या सांगिल्ल्यान सांगता तवळ सोसनी कांयन आयकुवचें. मान म्हळ्यार फुलां घालचीं, फुलां उडोवचीं आनी श्रद्धांजली भेटोवची न्ही मोगाचो न्हू. तांच्या जिवीताच्या अस्कत कांयेंत उण्यापणांत चलवल्ले तवळ दुखीच्या वेळार
आम्ही उदा हार्मोन दाखयतांगी हाँ ल्हान आसतना म्हाका समजनी नटले तो वळू म्हाका कळीत नटले तो वळू म्हाका उड आसा नटल्या म्हज्या जिनेच्या वेळार म्हज्या आवय बापायनी कितें केलां म्हणलें इल्लेशें चिंता पाटोवन तांच्या ह्या अस्कतपणाच्या घडये तांकां कांय इल्लें समाधान दिवचें तांच्या दुखीन चडीत दूख मेळयनासतना तांच्या कश्टांत आनी की चड तांकां कश्ट नासतना तांच्या मनस्कत आसले तवळ आमच्या कठीण उतरांनी तांकां दुखय नासतना तांकां मोगान पळोवचें भशे इतलें करूंक आमकां सकटांक जायत आप्रू बेडकरची जर आमगेर ती नांत म्हज्या सांगात रावनांत दुसरे कडेन आसात म्हज्या भावागर आसात आनी खंय खंय आसात आप्रू बेडकरची जिनेंतले व्हडले बॉल आमच्या आवय बापय मुखाच्यान गरजेचें जर तांकां वेळ ना तर जेजू लागीं आमी कितलो वेळ येवं न्ही जेजू तूं म्हजो मोग करताय मोग कर म्हाका तेंदी हें दी म्हळ्यार जेजू सांगतलो पयलें तुवें कितें करूंक काय तें केलां हांगी म्हजी आवय उतर प्रायर आसा हांव ह्या जग जावं न्हू म्हाका चिंतलें बरी तिका बेड करूंक जायना ह्या तिजे सांगात घरा रावूं की कश्ट मागतात हांव अप्रूव गेल्लें दवळ म्हणचें आसा तुवें ना हिंगा राव म्हणून पूण एक काम हांव करता मोगाचें न्हू सदांय तिचे कडेन 5 ते 10 मिनटां फोनार उलयता 5 ते 10 मिनटां फोनार उलयता हांव करनाटले दिसा ती संजर कशें मनी कोणाक ना मनी फोन करयता म्हाका कितें नवेंच सांगता त्या दीस कांय आसना काल सांगलें पोर सांगलेंच म्हाका फरक पडना जावंक बरो पूण म्हज्या आवयक तोय एक दीस स्पेशल मोगाच्या भावांनी भयणी तुजी आवय तुजो बापूय तुमची मालगडी मनशां कुटुंबांतली आजो आजी तुमच्या मोगाळ उतराक तुमच्या फोनाक तुमच्या भेटेक राखून रावतात तर ती जिवंत आसता आसतना आमचें उदार मन दाखोवया आमचो मोग दाखोवया इल्लो प्रसोद करया आमी सक्कट बिजी आसा आमकां सकटांक काम आसा आमी कोणीय न्हिदोन ना जेजू कडीत आसा पण जर असली एक मोगाची कळणी हांव चुकरूंक चुकोवन पडटा तर बारीकच बेजारायची गजाल बारीस बेजारायची गजाल 500 उपादेस मोगाचो न्हू आमकां कितें सांगता जिवेशी मारिनाका जिवेशी मारिनाका देव एकलोच जिवाचो धनी देखून आमी कोणेय जीव काडचो न्हय हांव चिंतिना हांगासर आशिल्ली कोणी पेल्याचो जीव काडचे विशांत सपनांचे ते चिंतून आसतीत म्हणून पेल्या विशीं राग येता आमकां मारिया म्हूण भोगता घुमटी चिड्डी आमी भोगता सांग पुरो थोडे फटी आमकां दुखयल्ले तवळ वायट केल्ले तवळ पूण आमी कोणायसो जीव काडूंक प्रयत्न करूंक ना म्हूण आमी चिंता पेल्याचो जीव सांगाताच म्हजो जिवी मोगाचो न्हू राखूंक आसा जिवेशी मारिनाका जिजून सांगलें तवळ पेल्याक मात्र न्हय बागार तुजो जिवी आखेर करूंक पळयनाका म्हूण तो सांगता जायत्यांक आमकां पेल्यासो जीव काडूंक नाका धैर ना आनी आमी तसलें वायट करिना आनी करचें ना पूण आपणासोच जीव कांटाळची आपणासो जीव तिरस्कार करची आपणासो जीव रिस्केर घालची आपणासो जीव राखून रावनासतना रावची आपणाच्या जिवाची बेपरवा करची जीव घात करूंक चिंची खंत बेजारान जियोवची जायतीं जाणां आसात भाऊ भयणीनो म्हाका ह्या संगती विशांत इल्ली मोत उजवाडांक जाय
सुरवेर तावन आराधनाच्या दवळ म्हणसर आम्ही एक सूत्र म्हणले बरे हांवें सांगलें आसा जेजू आमचो मोग करता. जर जेजू आमचो मोग करता म्हण आमकां कळीत आसा मोगाचें न्हू तर कशें तें आमी क्रिस्तांवांनी आमचो जीव जड जाला म्हणचें जीव नाका म्हणचें जीवाचो तिरस्कार करचो. जीव रिस्कर घालचो. हर एकल्याक मनीस जावन जल्मल्ल्याक आमच्या जिणेंत कश्ट आसात. जर तुका कश्ट आसात म्हाका कश्ट आसात म्हण आमी चिंतावं जेजूक आमी पळोवंक जाय. जेजूक म्हज्या नांवान तुमच्या नांवान कश्ट दिले ताणें कश्ट सुलाव हांवें सुकोन काण घेवता आसले. पूण जेजू न्हू आमी आमच्या जिणेंतले खुरीस वय जय खुर्सात हांव धांवंक नजो चलोवंक नजो म्हणल्या खातीर आपणाचो क्रिस्ताने वयलो. आनी देखून तुज्या जिणेंत कश्ट आसात तुका कश्ट आयले चलोवन आयली नाली साई भगली देखून आमी खुरीस नाका देखून जिवी नाका म्हणून चिंचे न्हय. आमी भावार्थी लोक मगाच्यान आमी क्रिस्तांव लोक कुरसायलेल्या जीवन जालेल्या जेजू थंय विश्वास दवरतलो लोक. आमी मेलेल्या देवाची पुजा करचो लोक न्ही जिवंत आसच्या येवकारिस्ता थंय भावार्थ दवरलो लोक. देखून आमच्या कश्टा वेळा कशें जोझफ एम स्क्रिवन हांवें म्हळें आराधनाच्या सुरवेर आपल्या जिनेन सल्लोले तो वळू जिवीत नाका म्हाका मनशां नाकात म्हाका जिनेन कांय ना म्हूण चिंतून आसुल्लो जेजू लागीं आयलो आनी परत उर्बेन भरलो तसलो लोक जावंक जाय. कश्टा वेळा आमी म्हणचे न्हय हे देवा कितले व्हडले कश्ट म्हजे पूण आमी म्हणूंक जाय हे देवा कितले व्हडले कश्ट म्हणचे न्हय म्हाका हे कश्ट न्हो कितलो व्हडलो देव म्हजो म्हणून आमी म्हणूंक जाय. हे कश्ट न्हो कितलो व्हडलो देव म्हजो म्हणलो भावार्थ आमचो जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. देखून कोणेय खंयच्याय कारणाक लागून म्हाका जिवीत नाका म्हणलें चिंता पडलां तर जेजू लागीं विचारा जेजू तुका जिणेन कश्ट आसले तवळ कितें भोगलें जिवीत नाका म्हण भोगलें गे जेजू म्हणटलो ना तुवें जिवनच्या खातीर हांवें खुरीस घेतलो भावा भयणी आनी आजून तुजो खुरीस घेवंक हांव तयार आसा म्हजे लागीं ये तूं तुजो जीव वगडाय नाका. तुका ह्या संवसारीन धाडला नाका मिसांवा खातीर वय तूं पातकान पडलोय सोलवलोय तूं सुकोन पडलोय तुका खास जातात तुका नाली साय जगल्या तुजें तोंड दाखोवंक जायना आनी हांवें कशें जिवचें म्हूण तुका भोगता जाल्यार तुजो जीव म्हाका जड जावंक ना. संवसारांतल्या पातक्यांतल्या व्हड पातक्या की जेजू उकल वयर धरूंक शकता. पवित पुस्तकांत आसच्या सकड पातक्या पैकी व्हडलें पाताक केल्लो आनी तीन पोटींक केल्लो आसा जाल्यार पेद्रू आपोस्तलांचो मुखेली तो जेजून ताचेर इतलो विश्वास भावार्थ दवरिल्लो जेजूचें जिवीत आखेर जावचें आसलें आनी ह्या मनशान सगळें बांदून हाडूंक आसलें आनी असलो मनीस परगट रितीन तीन पावटीन जेजूची वळख ना म्हणटा जुदासान केल्लें ल्हानशें मगाचें जेजूक पेल्यांच्या आदीन केल्लें तितलेंच ताणें जेजू नेगार करूं ना विक्रीत केलो म्हणटा खंयचो उद्देश कितें कळोना पूण पेद्रूक समेत जेजून बक्षिलें आनी तो पेद्रू उठलो आनी कितें जालो आमकां कळिता. पूण पेद्रूच्या की ल्हान पाताक केल्ल्या जुदासान कितें केलें ताचो जीव ताका झड जालो जेजूचो मोग ताका दिसलो ना देखून म्हणालो आनी हांवें जिवचें कशें पळया. देखून मोगाच्या भाव आनी भयणी जिवेशी मरी नाका पयलो तुजो जीव कश्टा मदें खंती मदें दुखा मदें तुका खंत भोगता दुख भोगता तर जेजू लागीं सांग जेजू म्हज्या जिवाची जागृतकाय करूंक म्हाका धैर्य दी बळ दी
सकड़ आमी दिमी घालया मगाचो नो त्या जेजूक आमचे जिवीत समर्पण विशेष करून आमच्या कष्टा वेळार आमच्या खंती दुखा वेळार आमी सलोल्ले तवळ जिवीत नाका म्हणून भक्ता आसतना आमचे जिनीयन दुखांचं भरल्यान म्हणटा आसतना जेजू आमकां हातीर उकलता सांबाळता. तर आज ह्या पवित्र थळार आमी आयिल्ल्या आमकां तोच जेजू धैरान भरून दी आमचें जिवीत मोगान जियोंक धैरान जियोंक तो आमकां आदार दिवं दी. तुमच्या काळजांत अशी खंत बेजारा इरादे दूख जेजूक आतां समर्पण दिव्या. मुगाच्या न्हू त्याच जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आतां आमी हे देवडा सक्रामेंता गीत गाव्या. इथ्या बोडा सक्रामेंता सस्तांग नामान तोरुया पूर्वेल्या त्या रूपा नभ्यो रीति आदार्यान बीच उसकुत्विया बाबा दिव्या से बापा कशे स्पोता साड़ी स्तुति सादे महिमा सस्ना सस्ना एक सीता तू का दोगा चास्पीरिता समा समी ना वर्ता प्रार्थुया. हे देवा विचित सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टा संकष्टाचो उगडास तुवें आमकां दवरलाय. पवित्र एवकारिस्तांत तुका मान करूं आनी सासणाच्या जिविता सदांच राखून रावंक तूं आमकां फाव कर. हे आमी मागणे करता हांव तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ताचे नावी. आमेन. संतोषाच्या उमाळ्याने भर कळसा आमची तुझेत उभर तुका तुकण गायता एका स्थाया वंदन तुका सुमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीचर वंदन तुका सुमिया वंदन तुका दुनिया सृष्टीच सारा ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो.
मुगाच्या भावन आणि बहिणीनो सर्व आमची तेसावा आमची मागणी आमचे इरादे आमच्या पात्रांचा लावरे सामुकांत्र जेजूकू आणि देवा बापाक ह्या वेदीचेर मिसा वेळार आम्ही भेटोव्या. आम्ही खंयचो उद्देश घेवन हांगासर आयल्या देवाची खुशी वही जाल्यार तो आमकां फावो करून दी म्हणून आम्ही मागया. आम्ही सकट पातकी म्हणले ओळखून सांगात आम्ही म्हणया हांव पाकी सर्वदार देवा आणि तुमका बाबा बहिणीनो उत्सवने उत्सव संता मनान चिंतन तणन सरून वाईट धरून आणि बरे सोडून हरि सैती पत्कान केल्यान ओमस्वप्रद ओमस्वप्रद ओमस्वूड प्रेम या पसोत भगवान सदान संकार मरी सगळ्या आदरदूतांक आणि भक्ता आणि तुमका भाव बहिणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंती करात मन प्रार्थना मागता. सर्प द्वेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिविता पावो. सोमिया काकूत सोमिया काकूत so sorry service for a deva serving charaya sarpa veda deva bapa ami tuka namaskar karta आमी तुका वागता सोम्याची सुखेसा बापाच्या एकता सोम्या देव देवाची शिळी तो संसाराचे पाप काढता आमची तो बापाच्या उच्चोत्पोसाय आमचे माते मारून घे सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू एकलो तो पवित एकलो तो ईश्वर एकलो तो परमेश्वर तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भागेवंत लॉरेस दुर्बळ्यांचे सवेंत विश्वासी रावून
आणि रक्त साक्षांचे कस्मरण सोसून महिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारखो दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलून फिलोमिनाक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भोव मोगाच्या बोवा, तुजो मोग मायपस पळोवन म्हाका व्हड संतोश आनी उर्बा भोगता. कित्याक तुवें देवाच्या परजेची काळजां संतोस भरीत केल्याय म्हणली खबर म्हाका येवन पावल्या. त्या पासून तुवें करूंक जाय तें फर्माव क्रिस्त ते म्हाका धैर्य आसलें तरी मोगाक लागून तुजे लागीं विनंती कर विसरचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें. वय हांव पावल क्रिस्ता जेजूचो दूत, पूण आतां ताचे खातीर बंदिवान म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता. कोरस्तो आतां ओनेजीम म्हणजे उपकाराक पडचो. आदीं तो तुका उपकाराक पडलो ना, पूण आतां जशें तुका तशें म्हाका तो उपकाराक पडटा तसलो जाला. हाकाच हांव आतां तुजे सरशीन पाटी धाडटां, तशें म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो वांटोस तुका धाडटां म्हणचीन. तुका म्हजे सरशीन दवरूंक म्हाका आशा आसली. सुवार्थ खातीर हांव बंदेंत आसतां पर्यान तुज्या नांवान म्हजी सेवा सक्री करूंक तो म्हाका तो जातो म्हूण हांवें चिंतलें. पूण तुजी काबलात नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुवें कुशेन करूंक आसलेले उपकार हांवें बलात्कार्यान जायसो करूंक म्हाका नाका आसलें. थोडो काळ तुका तो सुकलो, पूण तुजे सवे तो सदांकाळ आसतलो देखून तो तुका सुकलो जावयेत. आनी की तो गुलाम न्हय, पूण गुलामा प्रास व्हड म्हणजे तुका मोगाचो भाव, म्हाका तो आपुरबायेचो सय. पूण म्हजे प्रास चड तुका. तुजे बरीच मनीस आनी क्रिस्त थंय भाव जाल्ल्यान कितले आपुरबायेचो तुका तो जावंचो ना. एक भवार्थान तुजो सहभागी म्हूण तूं म्हाका लेखताय जाल्यार म्हाका दिताय तसलो स्वागत ताकाय दी. ताणें कांय तुका दुखयलां वा नश्ट केला जाल्यार तो हांव भरती करतां. हांव पावल म्हज्याच हातान हें बरयतां. तुका कितें देवें आसा तें हांव फारीक करतां. तुज्या जिवाकच तूं म्हजो रुणी म्हणून हांव तुका सांगची गरज ना म्हूण दिसता. पळय बाबा, तुनसू म्हाका क्रिस्त थंय उपकाराक पडटा तसलो जायचे म्हूण म्हजी आशा. तर क्रिस्त थंय म्हजें काळीज बुजवणेन बरो. देवाचें उतर हें. सुकुमोक्तर सावनासा चाकुबासु दे तो मोनीस बगी सर्विस पूर्स दांस विश्वास पूर्तो अन्याय सल्या न्याय ने सोड दे सांकळ्यो तो तुटून
सुकुमोदर सावना सा चाको भासु दे तो मोनीस बागी सर्विस पोर कुर्ड्यांचे दोळे उघडता बाकवल्या नीट उभी करता सर्विस पोर परगव्यां राता अनातांकाने विद्वी तो सांबालता ससो कुमोदर सावनासा चाको बसो दे तो मोनी स्वागी सर्विस पोर नीति वंतांची आपूर बाई करता पुन कोट्यांचो आलोचनो निर्फोल करता सर्विस पोर सदा रासवड सलैतलो येसियो ना तुझो दे संततीच्या संतती तुझो राय सातलो सासो कुमोदर सावणा सुने तो मोनीस भागी उभी रविया हालेलुया हालेलुया Alleluia, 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 Alleluia. Haunda kwa, tumi ta che fante, munta sumi. Zokon moje sove rauta, ani ta che sove. सर्विस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका परमाणे जेजु ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका इसमिया देवाचे राज्य केदाळा येऊनचार आसा अशे म्हणून फरिजेवानी जेजूक सवाल केल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो देवाचे राज्य दोळ्यांक दिसचे बरी येना वा पळे ते हांगा आसा आनी पळे ते थंय आसा म्हूण कोणी मनासो ना कित्याक देवाचे राज्य तुमचे मदेंच आसा उपरांत तो आपल्या शिसा लागीं म्हणालो मनशापुतासो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात तसोलो काळ येतलो पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना पळे तो हांगा आसा आनी पळे तो थंय आसा म्हणटले पूण तुमी भायर सरनाकात
आणि त्यांच्या पाटल्यान धावू नकात. जग लावणे मारताना जसे एक पंथात आवन आणि एक पंथ पर्यंत मळब थळथळता तसे मनशापूत आपल्या दिसा दिसची पडतलो. पूण ताचे पहिले ताणें जायते सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका निराकरूंक आसा. देवाचे उतार हे पकडी तुका क्रिस्त. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत आमच्या मुखार अशें सवाल देवाचे राज्य केदाळा येवचार आसा आनी ताका जिजून दिल्ली जाप देवाचें राज्य तुमचे मदेंच आसा. जायते पोटी आमचे लागीं आशिल्ले आमचे मदें आशिल्ले आमचे कडेनच आशिल्ले आमकां कळीत आसना. हेरांनी सांगल्यार मात्र आमकां कळटा जो देवांक अशेंच घडलें. तांकां जेजू तांचे मदें आसुल्लो जेजूस देवाचें राज जाल्यार तांकां कळोंक ना. सुमार वर्सां आदीं घडिल्ली गजाल हांव ल्हान भुरगो घरांत म्हजी व्हडली माय आशिल्ली. व्हडली माय एक दीस भरपूर ते आसा परंपरा करत्या काले म्हणून आमी गेल्या परा पळयताना म्हजे खंय तुल दवरलें मेळूं ना खंय दवरलें कळना कोणें काडलें म्हाका कळीत आसा. हळ्ळेन परात तांकां तांची तांची कोयतुलां वस्तू सारोण मुणय प्रादी आशिल्ले तेच जाय आसले आनी एक बारीक अंत जाताली तिच्या काके पंदे कोयतुलां आसले. आमी दिसता दुसरें खंयचें कोयतुलां म्हूण आमी सोच्यार पडल्या हेने तेने हेने पुरा गेल्लें पुरा सोदलें अखेर दिसारलें माय खंय दवरलें कोयतुल आमी हांगा दवरलें म्हणटा. मागीर थंय काकेंत आसा खंयचें हय येंत हांव सोदूं ना हांव उडोलतां सोदतें हांव म्हणटा. थोडे पुटी आमचे लागींच आशिल्ले आमकां कळना पेल्यान धाकेचे पडटा. जेजून अजापां केली जेजून पिडेस्तां गूण केलें सर्गींच्या राजा विशयान शिकयलें आनी हो लोक येवन कितें विचारता देवाचें राज केदाळा येता. घट्ट बिर्याणी खावन मागीर आतां बिर्याणी म्हळ्यार कशी आसा सांग पळय आमी विचारलें बरी आनी आतां कशें सांगचें त्या मनशाक केल्ल्याक. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो देवाचें राज खंय आसा म्हणल्या सवालाक आज आमी जाप सोदूंक जाय. हरी एका दिसा आत तुरंत देवाचें राज आसा गी आसा देखून आमी हांगा आयले हांव धरून. पूण जेजू म्हणटा आत तुरांतलें देवाचें राज कळजे तर पयलें तें उडा सोरा देवाचें राज तुमचे भितर आसा. जर भितर ना तें भायर मेळना. जायतीं जाणां हेणें तेणें धांवतात कित्याक कित्याक म्हळ्यार तांचे भितर आशिल्लें तांकां कळोंक ना देखून भायर सोदतात. आज तुमकां आनी म्हाका हांगासर कितें आसा कळीत आसा कारण कितें आमच्या भितर आशिल्लें देवाचें राज आमकां कळ्ळां तर मात्र देखून भावनो न्ही भयणीनो जर आमचे थंय भावार्थ आसा आमचे भितर जेजू आसा आमचे भितर देव आसा आमचे भितर पवित्रोत्म आसा म्हणलें आमकां कळीत आसा तसो अनुभव आसा तर तो भावार्थ तें राज आमकां भायरी पळोवंक मेळटलें. देखून पयली गजाल आमी हरी एकल्यांनी खरी जी आशिल्ली देवाक सोदतेल्यांनी देवाचें राज सोदतेल्यांनी देवाचें राज आमचे भितर आसा गी म्हूण पळोवचें कशें आमचो भावार्थ घट करचो. देखून आमी मागचें देखून आमी देवाचें उतर आयकोवचें देखून आमी रेतीर करची नोवेना करची देखून आमी आराधन करचें कित्याक देवाचें राज आमच्या काळजांत आमचे भितर घट जावच्याक. देवाचें राज आमचे भितर ना तर सगळें भायलें आमकां खाली खाली दिसतलें भायर सगळें घुसपोड दिसतलो भायर सगळें रितें दिसतलें भायर सगळें खाली दिसतलें आनी आमकां कितें म्हूण कळचें ना. आज आधुनीक काळार संवसारा इतल्यो संगती विशय भरून गेल्यात ह्या वेळार जायत्यांक जिवीत नाका म्हूण कित्याक भोगता कित्याक म्हळ्यार कोण भायर सगळें सोदता आनी भितर आशिल्लें कांय तें आसा तें आसा जें जाल्लें
तें करूं प्रयत्न करना ताका देव ना ताका देवाचे राज ना। देखून भावना आनी भयणीनो हर एक लोक खंयच्याय गांवच्या शहराच्या हळ्ळेच्या मुल्यांत रावून एक भावार्थान आमच्या बापा मागणे म्हणटा ताचे थंय देवाचे राज आसा। ल्हानशा बाळशाक उलोवंक शिकच्याक एकले आवय एकले आजी आजो नामान मरये म्हणून आमच्या बापा म्हण शिकयता थंयसर देवाचे राज आसा। कोण एकलो याजक सक्रमेंता मुखार हजार लोकां मुखार आदरदान करता थंयसर देवाचे राज आसा। कोण एकलो लायीक वगळी माडण्या जमत करता आनी लोकांक देवा लागीं भावार्थांत लागीं हाडटा थंयसर देवाचे राज आसा। भावन आनी भयणीनो देवाचे राज पयल्यान पयलें काळजाची भावार्थाची गजाल, दुसऱ्यान कशें देवाचे राज भितर आसा तशेंच देवाचे राज मुखार आसा। मुखार म्हळ्यार खंय आता? मुखार म्हळ्यार जिविताच्या खरेक। ह्या संवसारांत हांव आमी आनी एका संवसाराक वेता आसतना जेजूनू आमकां सर्गींचें राज बसायलां न्हय फकत हांगासर आसता आसतना बगर आमच्या जिणयेच्या खेरेक तो म्हणटा एक येतलो काळ मनशा पुताचो दीस पळोवंक तुमी आशेन रावतल्यात आनी मनशा पूत जगल्याना बरी दिसचीक पडटलो केदाळा तें घडतलें। आमकां हे संवसारे जिवीत सांडून सर्गी वचोंक आसता आसतना देखून देवाचे राज मुखार आसा म्हणटा आसतना आमी सासणीक जिवितांत भरोसूंक जाय। आमी सदांय रडून रावचे न्हय, आमी सदांय दुखेस्त आसचे न्हय, आमची तोंडां घोसाळ्या बरी लंबकन रावची न्हय, आमी जिणेन कांय उल्लास नासतना रावचे न्हय। कश्ट आसा ते, खंत आसा, बेजाराय आसा, सलोताव पिडा शिडा आसा, गांठी दुख आसा, कोंकली शेळ ताप आसतलीच, गूण जायनातली पिडा येतली, आवघडां घडतली, पयशांची अडचण येतली, आमी सलोतल्या पडतल्या लोक आमकां तिरस्कार करतलो जाल्यार कोण देवाच्या राजाचेर विश्वास दवरता तो म्हणटलो हे सगळें एक दीस हाखेर जातलें आनी म्हाका दूख नातल्ले, सलोनी नातल्ली, पिडा शिडा नातली, खन बेजारे नातली जिणी देव दितलो। देखून मरना तो वळ गरजे ती कित आमी रडया, पूण म्हयने घडले वर्सां घडले रडची गरज ना। तशें म्हळ्यार एक दुबाव हो मनीस ह्या व्यक्ती जिवनपण आसा म्हणून समजता की भावार्थान मानून घेता की म्हणलें सवाल उदेता। मनशा सैमान आमकां दूख भोगता, गाय जाले कोणी वगडायले एक्सिडेंट जाले सहज दूख भोगजेच, पूण लेखाच्या की सड दुखानच जियेतलो देवाचे राज मुखार ना म्हणून जियेता ताका हांगासर आखेर जाता सिमेस्त्रेन आखेर जाता। देखून भावानी भयणी जेजू म्हणटा देवाचे राज तुजे भितर आनी तुजे मुखार आसा। तिसऱ्यान देवाचे राज तुज्या भोंवतणी आसा, तुज्या भोंवतणी आसा। कशें आसा तें पेल्या थंय आसा। केदाळा तूं मोगान जियेताय, केदाळा तूं समाधानेन जियेताय, केदाळा तूं सडदेडेन जियेताय, केदाळा तूं पेल्याचे हात हातां धरून चलताय, केदाळा तूं वक्सून जियेताय, तो वळ देवाचें राज तुज्या भोंवतणी आसा। देखून तुज्या भितर आशिल्लें राज तुज्या मुखार मेळचें राज तुज्या भोंवतणी आसा म्हणलें एवडो आसतोर। कितलेशे वर्सां तूं बक्षिनासतना जियेलाय, बक्षूंक सर कर देवाच्या राजाचो अनुभव तुका जातलो। कितलेशे वर्सां तुजें तुजें म्हजें म्हजें म्हणून स्वार्थान जियेलाय आनी कोणाक कांय लिखुमो करूं नाय, दिवंक शीख देवाच्या राजाचो अनुभव तुका जातलो। कितलेशे वर्सां तूं खोबरो उलोवन कोडयो खाण जियेलाय, बरें उलोवंक शीख शीख सांग पेल्या विशयांत बऱ्यो गजाली देवाच्या राजाचो तुका अनुभव जातलो। कितलेशे वर्सां तूं रागार रावलाय उलयनासतना रावलाय, वचून उलय देवाच्या राजाचो अनुभव तुका जातलो। कितलेशे वर्सां वायट संवयांनी सोरोप येवन खोट्या संगतींनी आमाल वस्तूंनी तूं जियेलाय, सोड देवाच्या राजाचो अनुभव तुका जातलो। जेजू म्हणटा देवाचे राज तुमचे भोंवतणी आसा। देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी देवाच्या राजाची व्यक्ती जावंक जाय, कित्याक आमचे भितर ते आसा, आमचे मुखार ते आसा आनी आमच्या भोंवतणी आसा।
देखून हांवें वडोवलें तुमकां इसारलें सवाल आतुरांत देवाचें राज आसा गी आसा. तुमच्या घरा आज पाटी येता आसतना देवाचें राज आसा गी आसा. हो संसार सांडून वेता आसतना देवाचें राज आसा गी आसा. कित्याक आमी सगटां देवाच्या राजाची मनशां आनी जेजून कोणाय की आमकां ताच्या राजांतान भायर दवरूंक ना आनी दवरूंक आशें ना. दवर लावन आमकां भक्ता तर ती देवाच्या राजाची सूख न्ही मगर आमच्या अस्कतपणाची सूख. देखून भावन आनी भयणीन आस तर देवाच्या राजासून भोग आमी जोडया. कशें आमचो पात्रोन सांत लॉरेस देवाच्या राजा खातीर आपलो जीव दिवंक तयार आसुल्लो. मरण ताका मेळ्ळें तरी ताका बगुल्लें हांव देवाच्या राजांत हांव पयस ना, देवाच्या राजाकच वेतलो. तर आमच्या जिवितांत भावार्थान बऱ्या करण्यांनी निमाणे आमच्या मरणांत आनी जिवनपणांत त्याच सर्गींच्या राजाची रूच आमी बघया. जेजूचें हाजीरपण आमी बघया आनी सदांच देवाच्या राजांत आमी जियेव्या. आमेन. सासनीक जिविता भोसो साक्री पिष्पो भुक्तिम सौम्य जिसुसो आमा सर्वा सासनीक जिविता भोसो कानी कुकी पुनामी आल्याव बापा सुकुंदिताव द्यो तुका पणासो कुतो बापा स्वीकार तुगो हे बापा कानी कुके भूनामी आया बापा ओपुनी दाउ दुका भक्ति पणासो कुतो बापा स्वीकार म्हज्या भाव भयणीनो हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हण मागा. प्रितीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेस धरणी रोंपलेल्या गोवाच्या खणा परी आपल्या जीवाची ह्या संसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षाच्या मरणावरवी महिमेवंत झालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दितांव जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळ जावो बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो रितीसो आणि आमच्या फायद्याचो. लॉरेस तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोन आनी आपले रगत मारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली.
हे परी तुका साक्षी दिवचाक आमकां तू घट करताय आनी अशे आमच्या असक्त कायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे बळ संपूर्णायेन परजळता देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रिथुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता पोवी पोवी देवारांसो सर्वेस पोतो सर्गानी सोमसान बोरला तुच्छा बेबा उसकी तुकाच उसकी तुकाच सर्वेस पोराचे नाभी बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका धीन मासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान धीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसूत आनी समेस्त मनशां पसूत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करा बावडता सो गूट परगटुया सुम्या जीसू तुचे मर आमी समरपता तुझे पुनर जीवन पर आमी पकड़ता तुचायन सुम्या जिसु आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता हांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता हांव सर्वेश्वरा अख्या प्रथमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा जेराल्ड डायसक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे बरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमां सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव अंकवार मरे देवाचे मेय सांगाती
तिजो पति भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मता आणि सहकाळी तुका मानवल्या आणि त्या सगळ्या भक्ता बराबर सांलो रेसा बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुझी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमीन। आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले मागणे आमी सांगता धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सगींच्या तुजे नाव पवित्र सांग तुजे राजम कायम तुजे विशी सरकार जता तशी संसार आमसो दिसपटो ग्रास आसम कंदी आणि आम्ही आमची सुकलेल्या अमुक्षितां तशा आमची दुबदखां बुगोस आणि आमकां ताणें पडो दुदी नका म्हूण वायटान दी तूं आमकां निभो सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडून दरा जेजू ख्रिस्तचे येणे रोशानत रेखतले आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पादकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय सुडकी पदवी आणि महिमा तुझी सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पादकांचेर न्हय पण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे दीस घाले आणि तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एक वटान सांबाळ तुझी येताय आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो सोवे आसो एकामेकांक शांती दियात संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमका शांती थी ही देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती हे शळीच्या जेवणाक आपवणे लाभलेली आम्ही सकड सुभागी सुमिया
सरी भोरता जीवी सुफोल करता राको रौला सुमिया जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा आम्ही घेतलेल्या प्रीती मोगाच्या जेवणावरवी भाग्यवंत लॉरेसाच्या काळजा परी आमची काळजा आमच्या दुर्बळ भावा भयणींच्या कष्टांक आणि हाल उपाद्र्यांक उघड आणि त्यांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुटसुडीत कर. गरिबांचे आणि अनित भक्तेल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तची शांतीन तुमकां धाडता देवाची वडकर. प्रधान याजक जावन आयचे मिसाचे बलिदान तशेंच आराधन आनी आमचे पसोत देवाचे उतार मोडून दिल्ले जावन आसात बोमनादीक बाप प्रवीण लियो लसरादो ग्लॅडसम हाऊस मंगळुरू हाचो डिरेक्टर आनी तशेंच ते सांजुजे सेमिनरींत नैतीक देवशास्त्र म्हळ्यार मॉरल थियोलॉजी थंयसर प्राध्यापक जावन आसात. हांकां हांव तुमचे नवी आनी बिगार बापांचे नवी देव बरें करूं म्हणटा आभार मानून घेता. तशेंच सा भेटोवणी केल्या मनादीक बाप प्रवीत आल्फोन्स पालोटाय न्याजक तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेर्स आनी लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या आमच्या बासलिकाच्या लितुर्जी समितीक देव बरें करूं. सर्गींच्या बापा सरपदेदारा ह्या वातींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या पवित्र थळार सांतलोरेसाच्या मनाक मुर्दम दिल्ल्या वंतिगे दिल्ल्या जेवणाचे प्रायोजक जाल्ल्या विविध रितीन कुंभ केल्ल्या तांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर तुजे आशिर्वाद पडूं. ताणें दिल्ली वंतिगी मुर्दम आनी दाना मुखांत्र सालोरेसाक मान जाताना तांचेर विशेश आशिर्वादां देवूं. ह्या वातीचो उजवाड सर तारांचो काळोक पयस कर म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात. आतां नांवां पयलें न्ही मुखार येवचें आनी प्रधान न्याजका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. मुर्दोमू एनसील नोरोना बैदाळ
एनसिल नोरोना बैदाळ ललित कैस्तलिनो मूडबेळ्ळे ललित कैस्तलिनो मूडबेळ्ळे जेवणाचे प्रायोजक मिसेस सँड्रा लसरादो मुंबई सँड्रा लसरादो मुंबई जेवणाचे वंतिगे दिल्ल्यांची नांवां डिक्सन कॅस्तलिनो शिरवा डिक्सन कॅस्तलिनो शिरवा स्टीवन डिसोजा शिरवा स्टीवन डिसोजा शिरवा सेलिन करडोजा मियार सेलिन करडोजा मियार सेबॅस्टियन डिसोजा मियार सेबॅस्टियन डिसोजा मियार संदेश अँड सीमा बंटवाळ संदेश अँड सीमा बंटवाळ जसिंता जुलियाना मिनेजेस पलडका जसिंता जुलियाना मिनेजेस पलडका डेरेल कुटिनो बैदाळ डेरेल कुटिनो बैदाळ वलेरियन मार्टिस शंकरपुरा वलेरियन मार्टिस शंकरपुरा सेवा कोरुंदुप्यागक्यांची वंदन मार्ती संतालोरेसा वंदना स्वामी गर्दां तुका वंदन तुका इष्टा जीसुचा वंदन गियास भक्तार सुजुचा सालोरेसाक मागणे हे जैतिवंत मार्तिरा सा लोरेसा तरण्या प्रायरस भावार्था खातीर कठीण कश्ट सोसून जीव दिल्या आयक आमचे खालते मागणे वरत्या पातळेन आम्ही तुझे सरशी आयल्या जिवो भावार्थ थीर बरवसो देवाचो आनी आमच्या खऱ्याचो खरो मोग आमकां जोडून दे सर्गींचो उजवा आणि देवाची ओळख मेळा शिकर तुझे बळादीक मजतीन देवाचे राज संसारांत विस्तारून दी आमच्या कुडियात्म्याच्या सर गरजांनी आमकां पाव प्रत्येक जावन सालोरे समकांत्र मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्घां दितात फ्रायब्रॉयड रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्याक अर्घां दितात एलर्जी गूण जाल्ल्या पासत विजा मेळिल्ल्याक अर्घां दितात बरी भलायकी लाभल्ल्याक तशेंच बरें काम फावो जाल्ल्या पासत अर्घां दितात तशेंच विविध तेसांवां आनी विणोवण्यो सालोरे समकांत्र कर्ण हांगासर मेळिल्ल्या सर्व उपकारां पासत अर्घां दितात तशेंच सालोरेसाच्या मुखांत्र विविध तेसांवां एका चेड्यान न्यू लायफ सोडून पाटी परतोवचे पासत बरें काम मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक मानसीक पिडा गूण जावंक भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत दिवंक जाणवाय आनी बुदवंतकाय वाडोवंक घरांचें काम अर्द्यार रावल्लें परत्यान सुरू जावंक इंटरव्यूंत पास जावंक कुटुंबांत शांत समाधान मेळचे पासत विजा मेळचे पासत कातीची आनी थायरॉयड पिडा गूण जावंक जॉन डिस गूण जावंक
हातीन धरल्लें काम पोंताक पावूंक हिमोग्लोबीन चडचे पासूत माथ्याचे केस जडचे रावूंक साम कुळू गूण जावंक गांठीची दूख गूण जावचे पासूत भुरग्यांनी आवय बापायक मान दिवंक मागतात तशेंच भुरग्यांचे देणे लाबूंक कातीची पिडा गूण जावंक हट सोडूंक दिल्ले पयशे पाटी मेळूंक कामांक एक बरो मनीस मेळच्या खातीर बिजनेस बरें जावंक बरी भलायकी मेळच्या पासूत मागतात तशेंच फ्लॅट सेल जावंक घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचूंक दोळ्याक दिश्ट मेळचे पासूत केजींत जीक मेळचे पासूत साडे पांच वर्सांच्या भुरग्यान उलोवंक एका वर्सा तावन आसली शेळ गूण जावचे पासूत बीपी कॉलेस्ट्रॉल शुगर नॉर्मल जावचे पासूत ताप गूण जावंक घर जागो खाण घेवंक फावो जावंक लीव पास जावंक पँकाट दूख गूण जावंक ब्रेन कंकरन्स गूण जावंक गॅस्ट्रीक आणि पोट उलोवप गूण जावचे पासूत बरे मार्क्स काडूंक दुबाव पयस जावंक रोडाचे प्रॉब्लेम इत्यर्थ जावचे पासूत काजाराचे कार्य बऱ्या रितीन जावंक थायरॉयड गूण जावंक वायट सव्यांतले निवारूंक मासीक स्रावाचे प्रॉब्लेम समाज जावंक तोंडार आसले पिंपल्स गूण जावंक बापायक विराराय करिनासतना रावूंक चोरी जाल्ले भांगार पयशे पाटी मेळचे पासूत आ माल पियोवणे सांडूंक हात मियोवचे रावूंक एका चेडवाचे मनस्ताप पयस जावचे पासूत कुमकी जागो नांवार जावचे पासूत भुरग्यांनी आवयक बरें कर्ण पळोवचे पासूत उसमोड गूण जावंक भुरग्याचे देणे लाबूंक गर्भकोशांत आसले गेड्डे गूण जावचे पासूत सायनस गूण जावचे पासूत कोमटी दूख गूण जावचे पासूत कॅन्सर गूण जावंक एक दादल्याची पांयचे आनी हातांचे बोळ पाटी मेळच्या कसो हाच्या पासूत तशेंत मस्कतांत काम मेळचे पासूत अशें विविध कारणांक विविध विनवण्यो हांगासर लोक मागोवन आसा आमच्या सर्वेस्पर आमच्या समेस्तांच्या इराद्यां पासूत हांगासर आमी मागयां आतां कोणा पासूत आमी मागता म्हूण आमी भासयलां आनी तांच्या इराद्यां पासूत आनी नव्यानाच्या इराद्यां पासूत आमी समेस्तांच्या गरजां पासूत ह्या पवित्र थळ्याच्या सर्व समस्ये इत्यर्थ जावचे पासूत आमी मागयां फाटी पडलेली सर्व योजना पोंताक पावचे पासूत आमी हांगासर आतां मागयां ಕರ್ತರಾದ ದೇವರ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಅಭಿನಯಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಹೃದಯ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲ್ಪಡಲಿ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಮುಖಾಂತರ ದೇವರ ಕೃಪೆ ಅನುಗ್ರಹ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಇರಲಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳು ವಾಸಿಯಾಗಲಿ ಎಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ ಈ ಕಾರ್ಲದ ದೇವರ ಮುಖಾಂತರ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳು ದೇವರು ಕೇಳುವಂತಾಗಲಿ ಎಂದು ಭಿನ್ನೈಸೋಣ दया दाख सोम्या दया दाख तू सालो रे साचा मदती दया दाख तू दया दाख सोम्या दया दाख तू साचती दया शेकी भावार्था परमणे बरी क्रिस्तांव जिणी जियो बागी मरण मरून सरकार तुजे सांगता सस्नांग देवा कोगुळचे बाग आमकां समेस्तांक फावो कर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं
तुझी खुशी सरकार जता तशी संसारांत जाव संसदेस परतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मुक्षिताव तसे आमचे बदकाम गोस आणि आमका दळेन प्रोगी नका पुढे वाईट आणले आमका निवा नमान ब्रे कृपेंबरले सुमितीचे संगता स्त्रियम तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी चेंज जो भगवंती मरिये रवाच में मम प्यार या तीन के करले नमान ब्रे कृपेंबरले सुमितीचे संगता स्त्रियम तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी चेंज जो नमान ब्रे कृपेंबरले सुमितीचे संगता स्त्रियम तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी चेंज जो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या सालो रे स्मरती राम पसोत विनाती कर ख्रिस्तच्या बसण्या कमी पावसोचे काथी प्रार्थुया हे सर्पते दरा देवा भगवंत लोरे सान आपल्या वळवळांच्या उज्याचेर जैत वरशेन तुवें केले आमच्या अवगुणांची केंडा आम्ही पालवशी कर म्हण आम्ही लालेवन मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर वे सोम्याचे नावी आमचो आधार सोम्या दयेन ऐक मजे मागणे आणि मुची भक्ती दिसे पावते सोमी तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सपदवेदार आणि ससन देवा तुझी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कसोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तू आशीर्वादीत करताय आनी वडा मोगान सांबाळताय ह्या तुझ्या विश्वासी साखरांचेर तूं दयाळ दिस्त घाले पातकाक शिक्षा लावन शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपासांतले तांकां सोडय मतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्तासां लॉरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडियत्म्याची भलायकी केला बय ह्या बाजिलिकांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आणि समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडिल्लीं ती तुजी चाकरां जेजूचे जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फोव कर क्रिस्त आमच्या आसम्या मरिफात स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सपदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काळ रावो स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या मेघिस्तो देवो नुये स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मोचे तैरावो कुये स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तु देवो ने स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मोचे तैरावो तुये प्रवाद्यां प्रेरन्तो विस्मितबुधेन पवित्रत्म्या विस्
Do
तुझे आशीर्वाद भगवंत लोरेसा अम्मा पसो विनती कर भगवंत कुरसचे कृपे निवारम काम चलेवा आमच्या दुश्मनांते बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.